गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मनाकते. सगळं म्हणूया, ऐका ना. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. सांगता गाऊया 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 स्तुती गाऊया. सगळा गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मनाकते. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मनाकते. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. पातक्यासमोर ताणे केलो आमचे खातीर तो कुरसार मेलो. पातक्यासमोर ताणे केलो आमचे खातीर तो कुरसार मेलो. पातकाताऊन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्याक तयार केलो. पातकाताऊन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्याक तयार केलो. गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मनाकते. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया येशूच्या मनाकते. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. पातक्यांक तो आसा लागी आमकां मोगान ऐकता वेकी. पातक्यांक तो आसा लागी आमकां मोगान ऐकता वेकी. स्तुती ताची गावंक आमी कितले बागी सदांच तो आसा आमचे मुखामुखी. स्तुती ताची गावंक आमी कितले बागी सदांच तो आसा आमचे मुखामुखी. गीत गावन हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, रेतरेक आयिल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक हांव देव बरो दीस मागतां. पयल्यान पयलें पयसतावन तुमी आयल्यात तुमच्या काळजाचे अत्रेक घेवन, तुमची मागणी घेवन, तुमचे विनवणी घेवन ह्या पूर्ण शेताक तुमी आयल्यात. हांगासर तुमकां जेजूच्या हाजीरपणाचो अनुभव जातलो. तुमी मागिल्लें मेळटलें म्हणल्या बावडतान तुमी हांगासर आयल्यात. मोगाच्यानो, बावडतान आयिल्ल्यांक जेजून केद्दाळास खाली हातांनी पाटी धाडूंक ना. वस्त तुज्या बावडतान तुका बरें केलें म्हूण ताणें मागिल्लें सकट ताणें दिलें. त्याच बावडतान तुमी हांगासर आयल्यात आसता तुमची मागणी, तुमची तेसावां, तुमच्या काळजाचे अत्रेक घेवन खंडी जावन तुमचेर आपलो आशिर्वाद तो घालतलो. हांगा जावन पाटी वता आसतना ताच्या अस्तित्वाचो अनुभव आमकां जालो म्हणल्यार संतोशान तुमी पाटी वेतेल्यात. मोगाच्या न्हू रेतरेक आयल्या तुमकां सोमेस्तांक हांव स्वागत म्हणटा. हांव स्वागत म्हणटा आमच्या पाद्राबाक फादर फ्रँकलिन डिसोजा. हांवें तुमकां वळख सांगाचें म्हणना, तुमकां सोमेस्तांक तांची वळख आसा. तिके पयस आसा ते चित्रदुर्गा आसा ते. हांवें तांकां सांगिल्लें तुमी मँगलोर आयिल्ले ते दळा
हांगासर या आनी आमची एक रेतीर सोलोन वरा ते आतां मँगलोर आसात. म्हाका ताणें फोन करून सांगलें हांव आसा मँगलोर आनी हांगासर ते आयल्यात पयसतावन. तांकां तुमच्या सोमेस्तांच्या नांवी हांव स्वागत म्हणटा. आमचे जॉन हांगासर आसात, हर एक सोनवरा दीस येतात आनी आमकां गितां गावून मागोवंक कुमो करतात. तांकांय तुमच्या नांवी हांव स्वागत म्हणटा. हांगासर आसा डिवायन वर्ड विवियन ही रेतीर टॅलिकास्ट करतात. तांकांय स्वागत म्हणून मोगाच्यान तुमकां हांव बरें मागता. देव बरें करूं. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Argando kasumia Jesus. Orgando kasumia Jesus. Hoglapto kasumia Jesus. Hoglapto kasumia Jesus. Maimando kasumia Jesus. Maimando kasumia Jesus. Aradando kasumia Jesus. Vandanto kasumia Vandanto Jesus. kasumia Jesus. Jai Jai to kasumia Jesus. Jai Jai to kasumia. Hallelujah. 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 सर्वीस फॉर द वागणिका कोळदारा तुका गांवळा पानी वाखणी दिता. ह्या वर्साचे सुरवेचे दीस आमी हांगा आराधन करूंक आयल्या सुम्या. ह्या विशेष मागण्या वरवीं नव्या वरवीं तूं आमकां आपडता सुम्या. ह्या आराधनांत तूं आमकां आपड सुम्या. तुका आमी अर्घां दिता केल्ल्या स्वरूपकारा खातीर भलायके खातीर अर्घां दिता. वायची रितीर बऱ्या तरेन चलोवंक जाय जाली. सर्गीची कृपा पवित्रत्मी आमचेर पाठय सुम्या. जेजू धैर्यच्छत्मी आमचे दे देवोने बुडोवन करच्यात्मी आमचे दे देवोने सणवयच्छत्मी आमचे दे देवोने. हालेलुया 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 हालेलुया. ಸರ್ವರನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ, ನೋಯಿಸಿದವರನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಸಂಗತ ಕವ್ಯ ಸರ್ವರನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ, ನೋಯಿಸಿದವರನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಸಕ್ಕಟ್ ಸಂಗತ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ ಹಲ್ಲೇಲು ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಹಲ್ಲೇಲು ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ. ಹಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 अग्नी नाळवागी उजाची बलरूपार आमचेर तूं देवनी पवित्रत्म्या आमचे गोड मोतोत तुका समर्पण दिता. हेरे तेरे आशीर्वाद वळोदी आमचे वयर कृपा आमचे वयर वळोदी. आमकां ताळणेचेर सैत वरून कृपा दी. पवित्रत्म्या आमचे सर हांकां तुका समर्पण दिता. शिकन बेजाराय तुका समर्पण दिता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ताळयो भेटून ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು,
ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ನಾ ಸಹಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ನಾ ಸಹಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ನಾ ಸಹಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ನಾ ಸಹಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ हाथ भरून ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ हालेलुया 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 स्तुति करिया त्रिये देवा का स्तुति करिया भगवान त्रिंदा पापोत पवित्र आत्मा सर्वेस पर देवा का स्तुति करिया लगा में आराधना करिया स्तुति करिया वंदुया देवर पाव के लगतीर वो दिस पाव के लगतीर इरेते पाव के लगतीर ये पवित्र तळा का पापोन आणले लगतीर आयुष्य दिस तणे करजे विस्मित लगतीर अनकर जो सैतान जो संत्यो तने निष्क्रिय करजे लगतीर पीडा सेडा तणे गोण कर शकतीर हे पवित्र आत्म्या हमका सकती हे पवित्र आत्म्या हमका भोळ दे हे पवित्र आत्म्या हमका धेणे अनुभव टच लॉर्ड ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ಬಂಧಿಸಬೇಕು ಹೌದು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ಬಂಧಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ಬಂಧಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ಬಂಧಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ हाथ भरून ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ
ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. हालेलुया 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 स्तुति करिया काल सताव नवी स्तुति करिया आम्ही आराधना करिया सर्वेश्वरा हे स्तुति गायन करताना पवित्र कधी मी मागया त्याची स्वार्थ ऐको आमका बोळ कटाई मिळवून दी त्याच्या पवित्रत्म्या तो आमका भरून दी त्याच्या अमोलिक रक्तान आमका सुटका देऊन दी या घडीये त्याच्या पवित्रत्म्याद्वारे आमका स्वर्गीची जाणीव व्हायला बोल दी स्वार्थ ऐको समजूक जायची ते कृपा आमका मिळवून दी सर्वेश्वरा आम्ही हातोभार मागताना आमच्या कुटुंबाचे पवित्रत्म्याचे सतत देऊन दी शेगी देवण्या पडला कुटुंबात भरणी सर्वेश्वरा सर्व खातीर मागो कृपा दी पवित्रत्म्या आम्ही सदांकाळ तुझी स्तुती होगडा करूको तुझ्या ताळ्याक बोलणी सर्वेश्वरा हालेलुया हालेलुया ಸರ್ವರಿಗಾಗಿ ನಾ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಸರ್ವರಿಗಾಗಿ ನಾ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಸ್ವರವೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿ ನಾ ಹಾಡಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಸ್ವರವೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿ ನಾ ಹಾಡಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಸರ್ವರಿಗಾಗಿ ನಾ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಸರ್ವರಿಗಾಗಿ ನಾ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಸ್ವರವೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿ ನಾ ಹಾಡಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಸ್ವರವೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿ ನಾ ಹಾಡಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ हातो भरून ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಒಡ ತಾಳೆ ಉಬಾರು ಸ್ವರವೆತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿ ತಾಳೆ ಉಬಾರು ಸ್ತುತಿ ಕರಿಯಾ ಕಾळ सतावून स्तुती करिया सर्वेश्वर देवा स्तुती करिया स्तुतीचे मध्ये जीवसो हरका होगळा मध्ये जीवसो देव तो जाऊन असा आजच्या दिवस आमचे पोड मोदत मला समर्पण देव्या आमकारा कोण गेल्या खातीर आमकां दिल्या भलायके खातीर गारका देव्या ही अखेर श्वास पर्यंत सर्वेश्वरा तुझी स्तुती हांव सर्वेश्वरा या सगळ्या संसाराक सुवार्थेका हांव साक्षीचो सर्वेश्वरा तुझ्या खातीर हांव जियेतलो सर्वेश्वरा हे घडये म्हजे दया दाखय म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या बिरगज कुटुंबाचेर म्हज्या वाड्याच्या मदींचेर या DICCचेर दया दाखय हांव सर परचे खातीर मागता DICC खातीर मागता हर एक ह्या जाग रिलिजियस भाव बावडा आमच्या गांवांत बरगांवांतचे भाव बावडा आमचो क्रिस्तांव भाव बावडा सर्वांचे तुझे आशीर्वाद देव देव दे तुझी सुवार्थ उक्ते जाय त्या जागेचेर सुवार्थेक उक्ते कर सोम्या त्या जागेर सबारक सुवार्थे खातीर विसून काड सोम्या देवा पोवण्या खातीर विसून काड सोम्या तुझ्या खातीर जियोंक जाले बोड काटाय आमकां कृपा सक्रमे तुजी कृपा भव कर सोम्या टच हालेलुया ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸುವಾರ್ತೆ ಸಾರಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ
ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಕರ್ತರಿಗಾಗಿ ನಾ ಬಾಳಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಯೇಸುವಿಗಾಗಿ ನಾ ಬಾಳಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸುವಾರ್ತೆ ಸಾರಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸುವಾರ್ತೆ ಸಾರಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ಯೇಸುವಿಗಾಗಿ ನಾ ಬಾಳಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಯೇಸುವಿಗಾಗಿ ನಾ ಬಾಳಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಅಗ್ನಿಯ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ Pentecosta दिसा उच्या जिबाच्या रिपेर देऊ नये अभिषेक दोस पवित्र व्हायचे एकदम अभिषेक करू दे हर एका सद्वारांगारे तेरे गोष्ट लोकांचे योग जायलेल्या लोकांचे एकालमाडी सल्लाबारी जागेचे त्या सभा भेटेलेल्यांचे दिवाळीना वरडांता आयकोनच्या सर्वांचेर आशीर्वाद बेसाव बेकोण वळोवन दे सर्वेस्वराच्या कोणाक हांगा योग जावना गावात परगावात सदांची भुरगीं बाळा तांचे तुझे आशीर्वाद देऊन दे आज विशेष बाबा वर्षाचे सर्वेस्व सद्वारा सर्वेस्वरा आमचे दया दकय तुझे आशीर्वाद बेसाव बेकोण वळोवन दे टच पावर ಫೈರ್ ಬಂದು ಲಾರ್ಡ್ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 दुनिया तुमच्या काळजाच्या दवरया एक घडीभर मौनपणी आमकां देवाच्या हातांत आमी भेटोवन दिवया खंयच्या कारणा खातीर आमी ह्या जाग्याक आयल्या स्टेला मारीस वेलांगणी मायचो जागो अजापालचो जागो पूण शेत ताच्या सरशी येतेल्या हांकां तो केदींच पयस करिसो ना तुमची गंत बेजाराय हुस्को सक्कड म्हजेर सोडा कश्ट येतले न्हू वाजून वयतले न्हू तुमी म्हजे सरशी येया म्हूण ताणें आपोवणें दिलें ताच्या आपोवण्याक फाळो दिवन आमी ह्या जाग्याक आयल्या सर्वेस्वर देव आमचें सवें आसा आमचें मोदें आसा जेजून सांगलें खंय दोग या तेग म्हज्या नांवान जमतात तांचे मोदेगात हांव आसा खरोच जेजू आमचे मोदेगात आसा आज आमचो वावर सोडनो काम सोडनो आमी हांगा आयल्या जाल्यार देवान आमकां हर एकल्यांक ह्या जाग्याक ह्या पोवन तळाक आपयलोलो देव विश्वासी तशेंच आमी विश्वासी रावया 2024 वर्स आमकां दिल्ल्या खातीर आनी 2000 वर्स 26 वर्साचें पयलें आराधन सुनवारा ही रितीर करूंक आमकां अवकाश दिल्ल्या देवाक आमी वाखाणया नावाडया ताची महिमा आमी गाजोवया तो देव व्हरतो तो देव कृपाळ तो देव दयाळ तो देव मोगाळ तो देव सदांच आमचे मोदेगात आसा आमचो मोग करता आमच्या कश्टां अनवरां वेळार खंत बेजाराया वेळार तो पयस ना तो लागींच आसा
तो सर्वेस्पर आमच्या लागींच आसा. मोरी माई आमच्या खातीर विनाती करता. मोरी माई आमच्या संगता आसा. ह्या संवसारांत सुवार्ता परगट करते आसा. लुड्स, फातिमा, गारा बांदल, बांद्रा, वेलांगणी, जोंपुरो, हरिहरा ह्या कालमाडी असल्या जाग्यांनी सबार 100 वयर जाग्यांनी दर्शन तिणें दिलां. अजुनूय जेजूची सुवार्ता ती परगट करते आसा. रायच्या दिसा रितीरेक रावच्या वखदां ताजी सुवार्ता आमी आयकूंक येता. ती सुवार्ता आमकां पेकोवन हाडटा. ती सुवार्ता आमकां पवित्रत्वेच्या सक्तेन भरता. ती सुवार्ता आमकां परिवर्तन हाडटा. ती सुवार्ता आमकां पाश्चाताप हाडटा. ती सुवार्ता आमकां नितळ करता. तशें उतर आमकां नितळ करता. तें नितळ करचें उतर आयकूंक आमी आमकांच आयती करया. आमची काळजां मनां सर्वेस्पराच्या सक्तेक आमी उगाडया. ताची सर्गीची जाणवाय तो आमकां फावो करून दी. आमी सकट सांगाता मेळोन परत एक पटी मरयेची मजत मागोवन सांगाता म्हणया. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजी सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फाळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळेर आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमची सवे आसो. जुआंव मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. मातेवाचो वांजेल आवास्वर सो. वळू पंचवीस तावनो 30 आनी 4 34 पर्यंत. देखून हांव तुमकां सांगता, जेजू सांगता आमकां, तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेका व्हरतो हुस्को तुमकां नाका. खाणा प्रास जीव व्हरती आनी न्हेसना प्रास कूड व्हरती न्हय. पळया अंतराळाची सुकणीं, ती ओंपिनात, लुविनात वा तुप्यांनी पुंजायनात, तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम न्हय. तुमचे मोदें कोण चिंता करन आपल्या आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडूंक सकत. आनी न्हेसना विशान तुमी कित्याक खंत करची. शेतांतली ती खाट फुलां कशीं वाडटात तें पळया. ती गळूनात वा वळिनात, तरी पूण हांव तुमकां सांगता, सलमांव राय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतल्या एक फुला सारको न्हेसुल्लो ना. आज आसा आनी फाल्यां रान्नींत लासतात त्या शेतांतलें तण सयत जर देव हे परी न्हेसयता, तर कितल्या वर्त्या तरान तुमकां तो न्हेसोवचो ना. उण्या भावार्थाचें न्हू. देखून कितें खावचें आनी कितें पियेवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी खंत करी नाकात. हें सगळें सोदचें अनभावार्थ्यांनी. ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हणून सर्गी आसलोलो तुमचो बाप जाणा. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज्य आनी ताची खुशी, आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. फाल्यांचें चिंतून खंत करिनाकात. फाल्यांची खंत फाल्यांक, आयची खंत आजीक पुरो.
आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे व्हडा तळ्यान हालेलुया. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया. मुगोच्या भावा भयणीनो, वर्साचो पयलो सोनवार ह्या पूर्ण तळाक आमी आयल्या. देवाचें उतर नियाळणं, आराधन करणं, मिसाचें बलिदान भेटोवन आमी मागोवंक हांगा आयल्या. जेजू हर एक ओपार सांगतना, शिकोवण दितना एक निमाणें एक उतर तो सांगता, काळजाक लागच्या बरी. एग्जाम्पल दिवचें जाल्यार जेजू जुओ सोवांजेल 5 वरांत 38 वर्सां तळे लागीं आसलें लेखा पडटा, तें घडी तुमकां कळीत आसा. गुण जाल्या उपरांत जुओ सोवांजेल 5 वर ओळू 14 सांगता, अळे आतां तूं बरो जालाय आनी मुखार पातक करिनाका, नाजाल्यार तुजी गत आनीकी वायट जायत. म्हणजे ताका जागवण दिता. एक रेतेर, एक नवेन, एक आराधन, एक मागणें देव आमकां केदाळय जागवण दिता. जागवण कित्याक म्हळ्यार आमी तिदवून घे जाय, तिदवण करी जाय. केदाळा जागवण तिदवणेन बदलता, बदलावण जाता. हर एका रेतेरीचो उद्देश इतलोच, बदलावण. आमी एक मागणें म्हणटा न्ही, जशें आदीं तशें आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. थोडी बदलानात आसल्या बरींत आसतात. पोरून जावन आमचें तें इल्लें बदलावण जाय जाय. आमच्या आत्मीक जिवितांत, स्पिरिच्युएलिटीन आमचें बोड घट जाय जाय. वडण्यांत हांव संवसारांत हांव आमी सर्वेस्पराच्या सांगाता बुळवंत जाय जाय. जाकेवाच्या त्या घडितान जेजू सांगता, जाकेवाचें सगळें घडीत जाल्या उपरांत निमाणें, मनुश्या पोतो सांडून गेल्लें सोदून आयला, वय अब्रामाचो पोतो. 19 वर लोक 11वी वळू. तशेंच बार्तिमेव कुरड्याक दोळे दिवन जेजू सांगता, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. 18व्या वरान मातेवा सोवांजेल बोक्साणीचें शिकोवण दितना सांगता, आनी तुमी हर एकल्यांनी 18:35 तुमी हर एकल्यांनी तुमच्या भावा भयणीक काळजांत हांव बक्षी जाय, नाजाल्यार सर्गीचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो. पळय, सुमीचें शिकोवण आमकां एका नमण्यार ती पेकोवण भलायकी. आनी सुमी आमकां ह्या शिकोवण्याद्वारे आमकां नितळ करता. त्या खातीर जेजू सांगता, हें उतर तुमकां नितळ करता. नितळ करता म्हळ्यार कितें? गूण करता, पवित्र करता. आनी आमकां नितळ जावंक आमी हांगा आयल्या. नितळ जावंक आमची काळजां, मन, आमचें जिवीत. आनी आज जेजू ह्या 6व्या वरान आमकां कळीत आसा. मात त्या सोवांजेल 5 वर दोंगरा वयर जेजू शिकोवण दिता. आनी बरी शिकोवण तो थंय आसलेल्या लोकांक शिसांक दिता. आनी 6व्या वरान ती शिकोवण दान धर्मा विशयान शिकोवण दिता, मागण्या विशयान शिकोवण दिता, आमच्या बापा मागणें शिकयता, उपवासा विशयान शिकोवण दिता, सरकार दिरवी पुंजोवची न्हय, कुडीचो उजवाड कितें म्हूण तो सांगता. आनी देव आनी ग्रेस काय कोणाची सेवा करी जाय म्हूण सांगता. आनी तो 6व्या वरांत लेका व्हरतो हुस्को, म्हणजे अननेसेसरी कितें म्हणटात टेन्शन. थोडी टेन्शनानंत जी येतात, फुल्ल टेन्शन. तांकां पेन्शनांत टेन्शन. सकाळीं उठते टेन्शन सुरू जाता. भुरगीं घरा जावन भायर गेल्लीं घरा पावतात की ना म्हणलें टेन्शन थोड्यांक. एकल्यांत गेलां चेडूं, खंय पावलें कोणा टेन्शन. वेहिकलार गेली, हांव गांवांत हांव म्हज्या फिरगेजी येताना मागीर टेन्शन. पोत पावलो गी ना गे म्हणून राती म्हणी गेल्या जाल्यार भयणीक विचारता, सकाळीं उठल्या कोडले पावला गी पाद्र्या मॅसेज म्हणी आयली गी म्हणून. हुस्को हुस्को बरो, पूण लेका व्हरतो हुस्को खंयचोय बरो न्हय. लेका व्हरतो हुस्को आमकां टेन्शन हाडटा, आतांक काडटा, ह्या आंकांत हाडटा. आंकांत केदाळ कितें करता? आमकां आमची भलायकी बिगडयता, समाधान आमी होगडायता. आनी तशेंच आमकां मानसीक वत्तड म्हणटा डिप्रेस करता. पळय, केदाळा आमकां डिप्रेस जाता, आमचें मागणें आमकां करूंक जायना.
त्या खातीर मागण्यान डिस्टर्बन्स जाता. मागण्या वेळार मोत खंय खंय धांवता. कॉन्सन्ट्रेशन मोत केंद्रीकृत करूंक आमकां जायना. तर आज जेजू आमकां ही शिकवण, ही बरी शिकवण जेजू दिता आनी सांगता. निमाणें ताच्या ह्या शिकवणेंत तें वळ जावन आसा. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज्य, देवाचें राज्य, किंगडम ऑफ गॉड, देवाचें राज्य ताचो मोग, ससनाक बाळसो मोग, देवाचें राज्य, ताचें शांती समाधान, देवाचें राज्य तुमचे भितरच आसा म्हणटा जेजू. म्हळ्यार ताचें शांती, ताचें समाधान आमच्या भितर ताणें घालां आनी ह्यो सर वस्तूय तुमकां तो दितलो. पळया, आमच्या घरांत सबार वस्तू आसात, सबार वस्तू, तातूंत थोड्यो गरजेच्यो वस्तू आसात. पळय वस्तू हांवें सबार आसात, थोडी गरजेचीं आसात. फंक्शनाक मात्र घालचीं, काजाराक येताना, रोसाक येताना, फेस्ताक येताना. तशेंच आमचे भांगारीक दाळे आमी भांगार घालना. फेस्त परब येताना 4 कांगणां चड घालता, एक नेकलेस आसल्यार घालता. कित्याक म्हळ्यार आमी नेसा जाय, आमी बरें दिसा जाय. म्हळ्यार गरजेच्यो वस्तू आसात, गरज ना तुल्योय आसात. आतां तुमी हांगा येताना गरजेच्यो वस्तू खंयच्यो? तुमचें पॉकेट, कित्याक बसार येताना टिकेट काडून पयशे जाय, गरजेची वस्तू. ताजे सांग आतां मोबायल, तेंय गरजेची वस्तू. आतां मस्त गरजेची जाल्या मोबायल. दुसरें खंयचें म्हणून नातल्यार व्हडना. मोबायल नातल्यार आमकां न्हीद पडना. बारी आमकां इतलें एटॅच जालां गी मोबायल, एटॅच बाथरुमा बरी जावन सोडलां. गरजेची वस्तू, पूण तें गरजेचें गी. देव सांगता गरजेचें खंयचें? वस्तू घरा भितर अश्यो गरजेच्यो गी. पळया, मार्ता आनी मरी बोबयण्यो, मार्ता आनी मरी बोबयण्यो. जेजू तांच्या घरा येतालो, लाजार ताजो इश्ट, आनी तांच्या घरा वेताना केदाळे थंय रावतलो कोण ना, उलयतलो, जेवतलो, तांगेर वेतालो. कित्याक मार्ता बरी माशलेची गडी करताले कोण ना. आनी जेजू थंय तांच्या घरा जेवन मुखार वेतालो. जेजू घरा गेल्ल्या कुडले मार्ता तिका कितें गी म्हळ्यार तिका कितें दी जाय, कितें सुम्याक वाडी जाय, दी जाय, तेंच तिचें टेन्शन. आनी ती कुजनांत आसताली, कुजनांत. आनी त्या कुजनांत ती बारीक कश्ट जाली पाप. आनी भायर येवन पळयता मोरी जेजूच्या पांया लागीं पळोवन जेजून सांगलें पुरो आयकता. हिणें एक काम करयेत, एक ग्लास उदक दिवन बशी येते न्ही गेल्लो वेळ, थोड्यांक बसोवंक कुत्तू नाका. हाजो अर्थ कितें गी म्हळ्यार थोडी कामांत इतलीं बुडोवन गेल्यांत गी एक घडी तांकां बसोवंक जायना. बसोवंक म्हळ्यार अर्थ कितें गी म्हळ्यार बसचें म्हळ्यार आमी शांत रितीन देवा मुखार बसचें. मागण्याक आमी डिस्टर्ब जावचें न्ही. जाय जें काम, जाय जें वावर जाय जाय. त्या खातीर ती कितें सांगता, अळे सोम्या, हांव इतलीं कश्ट येता, म्हाका इल्ली मजत करूंक तिका तूं सांग. सोम्यान कितें सांगचें, मरयेक हे म्हूण सांगून जालें का? पळय गी बाये इल्लें हेल्प कर म्हूण सांग येतालें न्ही गी. ती कंप्लेंट दिवंक येता. प्रेज द लॉर्ड. स्टॉप कंप्लेनिंग, स्टार्ट प्रोक्लेमिंग. प्रेज द लॉर्ड. ताका जेजू म्हणटा, मारता मारता तूं सबार राठावळी न्ही, म्हळ्यार लेका व्हरतो हुस्को तुज्या कट्ट्या भितर रिगला, कट्ट्या भितर रिगला, तकल्या भितर रिगला. लेका व्हरतो हुस्को तुका. काल रांदचें, कितें करचें, काल तूं भितरूच त्या संवसारांत आसाय, सामाजीक संवसारांत तूं बुडोवन गेले. लेका व्हरतो हुस्को, हुस्को बरो, लेका व्हरतो हुस्को तुका जावन गेला. आमी लेका व्हरतो हुस्को मागण्याक, आराधनाक, बायबुलाक करतावे, रेतेरी करतावे ना. गेल्यार जालें, ओडना. आज वचनातल्यार आमच्या आयतार गेल्यार जालें. पोस्टपोन करता हांव. जेवणचें पोस्टपोन करतावे, ब्रेकफास्ट पोस्टपोन करता ते, लंच पोस्टपोन करता ते, संजेचें पोस्टपोन करता ते ना. ऑटोमॅटीक आमी धांवता हांव कुसना, काल आसा गे पळोवंक. लेका व्हरतो हुस्को, खंयच्यान ती लेका व्हरतो आंकांत, लेका व्हरतो हुस्को. हाका मीत मेर म्हणटात. मीत मेर सुकता थोडी. तेंच जेजू आमकां सांगता, पावल आमकां सांगता, गलातकारा बरयल्ल्या पत्रांत तो सांगता, लेक मीत मिरवल्लें जिवीत, मीत मिरवल्लें बरें न्ही. त्या खातीर तो मरी एक मार्ताची तिची जबाबदारी कितें सारकी करता. तो देव आमकां सारकें करता. म्हळ्यार एक बोदलावाणें कापोवणें दिता. मार्ताच्या संवसारांत मरयेचें काळीज आसा जाय आसलें, पूण कितें करचें, मार्ताचें काळीज कामाचें काळीज जावन गेलें.
मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला म्हळ्यार अर्थ कितें प्रायोरिटी खंयच्याक आमी प्रायोरिटी दिता म्हज्या लायफांत एक याजाक जावन रिलिजियस जावन या आमी कातोलिका जावन कित्याक आमी देवाक प्रायोरिटी दिसय कित्याक बावतिजमांत आमी ताची कृपा जोडल्या आमी ताची जावन आसा कित्याक प्रायोरिटी दिसय आमकां देवान विंचून काडलेली आमी परजा साल्वासांवाच्या आमच्या जिविता खातीर आमकां साल्वासांव आसा साल्वासांव ताणें आमकां दिलां त्या साल्वासांवाच्या वाटेर आमी चल जाय तेच आमचें मिसांव आमकां एक उद्देश आसा देर इज ए एम आमी जी येतेल्या ताजे सांगात जी येतेल्या एक दीस ताजे सांगात वचोंक आसा त्या खातीर सगळी तयारी आमी करता ह्या तयारेंत तो सांगता लेका व्हरतो हुस्को करूंक वचनाका लेका व्हरतो हुस्को म्हळ्यार थोड्यांक तांच्या जिवा विशयांत लेका व्हरतो तांच्या कामा विशयांत लेका व्हरतो संवसारी राटावळी विशयांत लेका व्हरतो हुस्को तो बरो न्हय म्हळ्यार तातूंच बुडोवन तुमी वचनाका आतां म्हणजे तुमचें जिवीत तुमी बॅलन्स करूंक शिकच जाय यू शूड बॅलन्स नाजाल्यार इम्बॅलन्स सुरू जाता आत्मीक जिविती तुमचे संवसारीक जिविती एक बॅलन्स करूंक देव आपोवणें दिता पयलें सदां तुमी देवाचें राज आत्म्या म्हज्यात वदर ओके पळया कितले सुबीत रितीन ल्हान आसतना आमी गायतले आवड आसा की तुमकां ओके एक पुटी आमी म्हणया ओके आत्म्या म्हज्या तूं हदीर जायनाका खाय बिये नाका आत्म्या म्हज्या तूं हदीर जायनाका खाय बिये नाका विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतालो हें तूं जाणा जा दोंगरार आशा रुका झाडां उदा कोणें ओतला सोम्यान तुका उजव्या हातान उकल नंदरला आत्म्या म्हज्या तूं हदीर जायनाका कांय बिये नाका तुका रसलोलो सोमी तुका सांबाळटलो दुस्माना हातांतलो तुका सोडयतलो मोराची कूड विविध रंगान कोणें नेटयल्या सोबीत पाचव्या रंगान किराक कोणें सोबयला आत्म्या म्हज्या तूं हदीर जायनाका कांय भिये नाका पळया ती सोकणी अंतराळा वयली ओंपिनांती लुविनांती रास करिनांती तांकां जरी देव पोसता तुमकां पोसोनांगी खंडीत जावन चड उत्तम तुमी तांच्याकी आत्म्या म्हज्या तूं हदीर जायनाका कांय बिये नाका नेसना विशान चिंता कित्या करची तुमी कशीं वाडटात पळया ती फुलां शेतांतलीं शेतांतल्या तणाक जर देव अशें नेसयता नेसोव सोनांगी सर्गी सोबा पळय तुमकां आत्म्या म्हज्या तूं हदीर जायनाका कांय बिये नाका पळय आमच्या
आत्म्याक धैर्य दिवची उतरां बायबलाची उतरां 6व्या आवास्वराची उतरां देव पोसता देव राखता हुस्को देव आमचो घेता त्या खातीर बायबल आमकां सांगता लेका व्हरतो हुस्को तुमी घेवंक नजो कित्याक तुमचे हुस्को हांव घेता काडा तुमी पेद्रो बरयलें पयलें पत्र पेद्रोचें पयलें पत्र आवास्वर 5 ओळू 7 कोणाक मेळ्ळें गी वाशेत की आवास्वर 5 ओळू 7 सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तोसू तुमची जतन घेता उजवा तो उबार सांगया सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तोसू तुमची जतन घेता आनी बोटी हांव सांगता ताजे उपरांत सांगा सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तोसू तुमची जतन घेता सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तोसू तुमची जतन घेता आमी हुस्को ताचेर सोडचो म्हळ्यार कितें आमी मागणें करचें मागण्याद्वारे आमी देवाक कनेक्ट जाता आमचो हुस्को कंत बेसाराय सकट आमी ताका मागण्याद्वारे ताका समर्पिता भुरगींपणां आमचें कुटुंब सकट समर्पिता आमचो सगळो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तोसू आमची जतन घेता पळया देव आमची जतन घेता ही आमची खात्री आमकां मनवरिके कन्विक्शन आसा सई तो आमची जतन घेता हें वाक्य आमी एक 10, 15, 20 फावटी हें म्हणत जाय जेजू म्हजी जतन घेता जेजू म्हाका केदींच हात सोडिना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया किर्तनगार आमकां सांगता किर्तनगार 16:5 किर्तनाचो बोको 16वो आवास्वर ओळो 5 किर्तन 16वो आवास्वर ओळो 5 सर्वेस्परा तुलसू मुजें दायज तुलसू मुजें पात्र तुज्या हातांत आसा मुजें अद्रस्ट इंग्लीश भाशेन अशें सांगता यू आर माय कप यू आर माय पोर्शन अँड इन यू इज माय इन्शुरन्स आमी जीव विमे इन्शुरन्स पॉलिसी करता मू आमची पॉलिसी हांगा आसा सांगता म्हळ्यार सर्वेस्परा तूंच मुजें दायज तूंच मुजें पात्र तुज्या हातांत आसा मुजें अद्रस्ट त्या खातीर आमचें अद्रस्ट आमी थोडी सकट लक्काचेर पातयता ताजे लक्क सायबाम हें लक्क न्ही लक्क सायबा मागीर त्या खातीर आमचें अद्रस्ट देव तूं देवाच्या सांगाता सदां तुमी पयलें देवाचें राज देवा सांगाता रावा देवा सांगाता जी उजवा हात वयर घालून सांगया आमी सर्वेस्परा तूंच मुजें दायज तूंच मुजें पात्र तुज्या हातांत आसा मुजें अद्रस्ट त्या खातीर तुमी आयकलें जावं पुरो नव्या वर्साचें मोरी देवाची मतां परब आमी आचरण केली नव्या वर्स पयल्या वाचपांत आसा मोइजे सांगता तुमी आशिर्वाद दितना अशें आशिर्वाद दी जाय सर्वेस्पर देव तुमचे सवे आसूं सर्वेस्पर देव तुमकां चलोव सर्वेस्पर देव तुमकां चलोवन व्हरूं हे अशें आशिर्वाद दी जाय आनी अब्राहम इसाक असो जॅकोब असो देव तुमकां चलयता म्हणजे देवाचे आशिर्वाद देवाचे राज सोदचें म्हळ्यार देवाच्या आशिर्वादान आमी जियोवचें देवाच्या बेसावान आमी जियोवचें देवा सांगाता आमी जियोवचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 17वो आवास्वर वळसो आमकां सांगता किर्तना देवा हांव तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका आयकताय पळय आमी उलो मारता उलो म्हळ्यार कितें आमचें मागणें आमचें आराधन आमी मिसोच्या बलिदानाक वेता नवेनां करता तेर्स म्हणटा देवा हांव तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका आयकताय म्हणजे खात्री म्हजो देव म्हाका आयकता
आनी कितें करता म्हाका खान दी म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गां तुका सुमयान जेजू. त्या खातीर किर्तन आमकां सांगता 34 तुमी काडल्यार 34 काडा 34 वाक्य 5 34 34 34 ओळ 5. ताचेर नदर लाया. सदां तुमी पयलें देवाच्या राज. ताचेर नदर लाया. आमची नदर लेका व्हरतो उस्क्याचेर न्हय, चिंतपाचेर न्हय, आंकांताचेर न्हय, बागार ताचेर नदर लाया. त्या खातीर संत भक्त मागताले तुजे मुखामळ्याचें दर्शन आमकां फावो कर. पळय आज ताचें दर्शन आमकां फावो जालां. जेजू मरिफात, येवकारिस्त मरिफात, ताचे उतरां मरिफात. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळो परजळटलें. लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदीस घालची नात. प्रेज द लॉर्ड. उसवातो विरुबार सांगया. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळो परजळटलें. लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदीस घालची नात. म्हळ्यार अर्थ कितें? सर्वेस्परा सांगाता आसतना आमी लजेक पडना. अकमान आमकां जायना. अवमर्याद आमकां येवची ना. कित्याक? ताचेर नदर. कितें? सुमयेचेर कोण नदर घालता? सुमयेचेर कोण दिश्ट घालता? जाकेवान सुमया जेजूचे दिश्ट घाली. भर्तिमेवान कुरुडो जाल्यार बावार्ता मरिफात सुमया जेजूचेर दिश्ट घाली. 38 वर्सां ताळे लागीं आसलेल्याच्यान थंय रावलेल्या जेजूचे दिश्ट घाली. त्या आकुडलेल्याच्या हाताच्यानी जेजूचे दिश्ट घाली. जेजू थंय रावतना पळय ताचेर कोण नदर लायता ती बरी जातली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. किर्तन 50 किर्तन 50 ओळो 22 55:22 55:22. तुजें वजें सर्वेस्पराचेर सोडू आनी तो तुका सांबाळटलो. सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताज्या सांगाता सरू तुमकां मेळटलें. मोरयेन सोदलें देवाचें राज तिका व्हरतो वांटो देवान दिलो. तुजें वजें सर्वेस्पराचेर सोडू. चिंता कर एक दीस चड करून तुजे वरवीं जावचो ना आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदीस दोंडोळूंक दिवचो ना. उजवो हात वयर उबारून सांगया. तुजें वजें सर्वेस्पराचेर सोडू आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदीस दोंडोळूंक दिवचो ना. तुजें वजें सर्वेस्पराचेर सोडू आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदीस दोंडोळूंक दिवचो ना. हालेलुया. व्हडा तळ्यान स्तुती करया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. व्हडा सुबदान व्हडा सक्तीन तें उतर आमचें करून घेवया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणीनो दंडळूंक तो दिवचो ना. दंडळचें म्हळ्यार भावार्थान दंडळचें, मागण्यान दंडळचें. आमी देवातून पयस वयचें. आमी देवाक बळवंत जावंक आसा. त्या खातीर तुमी देवा सांगाता रावोन बळोवन जाया. एफेस घरा बरयलें पत्र 6 एफेसियन्स चॅप्टर 6 10 तुमी वाचल्यार अशें सांगता. निमाणें एक उतर सोम्या सवे रावोन तुमी बळवंत जायचय. कोणा सवे रावोन? सोम्या सवे रावोन तुमी बळवंत जायचय. ताची पदवेदार सकतच तुमची जायचय. त्या खातीर आमी गायलें अग्निया नाळावागी अभिषेक माडा बन्नी. म्हळ्यार कितें? उज्या जिबांच्या रुपार आमचे तूं देंवोन ये. आमकां सकत जाय पवित्रत्म्या. त्या खातीर जेजून सांगलां तुमकां हांव पडोवंक सोडचो ना. तुमकां हे मजतदार दितलो. तुमी अनाथ न्हय. प्रेज द लॉर्ड. तुमी एकसुरी न्हय. लोनलीनेस एम्प्टीनेस हें सकट रितें पूण तुमकां येवंक पुरो. पूण तुमी एकसुरी न्हय. तुमी अनाथ न्हय. पवित्रत्म हांव तुमकां पाठयता. सदां तुमी देवाचें राज सोदलेल्यांक पवित्रत्म मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हरगां तुका सुमियान शेजू होगळाप तुका सुमियान शेजू आराधान तुका सुमियान शेजू हालेलुया हालेलुया हबाकूक प्रवादी बारी सुबित्र रितीन अशें तो मागणें करता हबाकूक प्रवादी तुमी बायबलांत 1699 पेज 1699 पेज थंय आमकां तो अशें सांगता पळय हबाकूक प्रवादी अवस्वर 3 ओळ हातूंत 3 चॅप्टर आसा तुमी वाचशीत हे चॅप्टर प्रवादी आनी देवा मदें संभाशण खाली 3 चॅप्टर तातूंत निमाणें तो सांगता पळया ओळू 17 हांव वाचता आयका कित्याक अंजुराचो रोको पालेवचो ना दाखोवल फळां दिवची ना जैतुनाचें उत्पन्न कांयच आसचें ना शेतां पीक दिवची नात हिंडांतल्यो शेळयो नपयस जातल्यो गोट्यांनी गोरवां आसची नात तरी पूण हांव सर्वेस्परातय संतोसतलो देवा म्हज्या तारकातय उल्हास करतलो सर्वेस्पर म्हजो देव म्हजें बळ माय स्ट्रेंथ तो म्हजे पाय मेरवाच्या पांया सारके सुडसुडीत करतलो आनी उंचायेर म्हजीं पावलां दवरूंक लायतलो प्रेज द लॉर्ड पळया ताचें मागणें पळया तुमी हांगा सोदा पयलें देवाचें रास पयलो जगो पयलो उपदेश निसा देवाक आराधन कर जगो आमच्या जिवितांत देवाक लेखा व्हरतो हुस्को खंयच्याय विशयान कामा विशयान खंयच्याय विशयान आमी करचो न्ही थोडे फावटी लेखा व्हरतो हुस्को कर जेजूस सांगता एक दीस म्हणी सडीत करूंक तुमचे वरवीं जाता वे खंडी ती जायना त्या खातीर तो सांगता पळया त्या सुकण्यांक अंतराळाची सुकणी तें तण ते झाडां सकट तो सांगता आमकां ती ओंपिनात ती लुविनात देव तांकां नेटयता म्हळ्यार देवाचेर बवर्त दवरतल्यांक देव नेटयता प्रेज द लॉर्ड नेटोवचें कितें ताची कृपा आमकां हर एकल्यांक ताणें कृपा दिली आमचे भितर कृपा आसा तुमी पळया थोडे फावटी आमकां आमची सकत कळीत ना आमकां आमची सकत कळीत आसना मोरये एक इजबी हाडली देवदूतान न्ही गब्रियल दूतान इजबी हाडली इजबी हाडटना आमी तें वाचता वांचेल लुकाचो वांचेल पयलो अवस्वर लुकाचो वांचेल पयलो अवस्वर लुकाचो वांचेल पयलो अवस्वर आनी तो येवन कितें सांगता मोरयेक पळया अवस्वर ओळू 28 देवदूत भितर सरन तिच्या लागीं म्हणालो नामान देवाचे कृपेन भरलेले देव मोरयेमायेक आनी एक नांव दिता मोरये म्हणना पळयना कितें म्हणना पळयता कृपेन भरलेले फुल ऑफ ग्रेस दैवानुग्रह भरितळे मोरये कळीत नातले भितरले गूण देवाक कळीत आसले आमी खोटेंपण पळयता वायट पळयता देव आमचे भितर कितें बरेंपण आसा पळयता हे सामको आनी देवाक असो व्यत्यास मोरयेक कळीत नातलें घडीत तो उगडापें करता कितें म्हणटा कृपेन भरलेले म्हळ्यार अर्थ कितें तुजें थंय पातक ना कोणें डिक्लेअर केलें देवान प्रेज द लॉर्ड म्हळ्यार केदें व्हडलें सत नामान कृपेन भरलेले म्हळ्यार कितें थंय तुका कितेंच आयब ना कृपेन भरलेले कित्याक देवाची कृपा तुजे थंय देवान घाल्ली आनी आमकांय तशेंच आमी क्रिस्तांव आमी कितें हांव खंयच्याकय प्रयोजनाक ना हांव तसो हांव अशें पूण ना आमच्या भितर देवान कृपा घाल्या केदाडा कृपा घाल्या पापा फ्रांसीस सांगता आमी सकट कितें करता म्हळ्यार आमी जल्मा दिवस आचरण करता काय पूण न्ही जावन आमी आचरण करी जय म्हत्वाचो दीस आमचो बावतिजमाचो दीस काय कित्याक बावतिजमाच्या दिसा आमकां कृपा मेळ्ळ्या
प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. त्या खातीर तो सांगता त्या दिसा देवान आमकां ताची करून घेतल्यांत, ताची कृपा आमचे भितर ताणें घाल्या आनी आमचें थंय कितें बरेंपण आसा तें ताका कळीत आसा. त्या खातीर आमी वायट आमचे अस्खत कांयच पळोवन बसचे न्ही. बागार देवान दिल्ली ती मूळ कृपा आमी सांबाळूंक आसा. त्या कृपेन आमी ताका आराधन करता. त्या खातीर बायबल आमकां सांगता आमी सुमया सांगाता जियोन आसां, सुमयेच्या मोगान आमी जियोन आसां. सुमयेची कृपा हर एकल्या थंय बरेंपण ताच्या काळजान देवान घाला. तें बरेंपण देव पळयता. एका व्यक्तीक तो बदलावण दिता आनी आमी कितें करी जाय, त्या देवाक ताची खुशी आमी सोदी जाय. पयलें सोदा तुमी देवाचें राज आनी ताची खुशी. ताची खुशी कितें की म्हळ्यार 6व्या वास्वरांत जुवांवच्या वांजेलांत सुमी जेजू सांगता येवकारिस्ताचें शिकोवण शिकयतना ताची खुशी म्हळ्यार ताणें धाडलेल्याक सत्मानचें, जेजूक सत्मानचें, जेजूक काळजान जागो दिवचो, जेजूक सोडवंदार म्हूण मानून घेवचें. कित्याक जेजू शिवाय आमकां सुटका ना, जेजू भायर आमकां साल्वासांव ना. आमच्या मिसावाचें केंद्र, आमचें साल्वासांव जेजू जावन आसा. आमची शांती, आमचें समाधान जेजू जावन आसा. त्या खातीर जेजू जुवांवचो वांजेल 14वा वासोर 14वे वेळी सांगूंक लागलो, हांवूच सत, हांवूच जिवीत, हांवूच वाट. ताणें सांगून हांव वाट दाखयता, हांव वाट व्हरता ना. सगळो संवसारा साबार जाण आयले वाट दाखोवंक आयले, शांती आमकां दिवंक म्हूण आयले. पूण जेजूचो शांती जावन आसलो. त्या खातीर शांतीचो दूत न्हय जेजू, शांती दातार. ही कॅन गीव. त्या खातीर तुमी पळयता जेजू सांगता हांव आयलां जीव दिवच्या खातीर. 10वा वासोर जुवांवचो वांजेल 10वी ओळ भरपूर मापान जीव दिवच्या खातीर. ನಾನು ಬಂದದ್ದಾದರೂ ಜೀವ ನೀಡಲು ಯಥೇಚ್ಛವಾಗಿ ಜೀವ ನೀಡಲು. I have come to give life, life in abundance. म्हणजे आमकां ताचे कृपे वयर कृपा आमकां मेळटा. जेजू तावनो नामान कृपेन भरलेले, आमी कृपेन भरली व्यक्ती. ताचे त्या बौतिस्माद्वारे, त्या सक्रामेंताद्वारे, मागण्याद्वारे, आराधनाद्वारे आमकां तो ताची कृपा सडयते आसा, वाडयते आसा, आशिर्वादान भरते आसा. मग अशें भाव भयणीनो थंयच आमी पळयता 5वा वासवर 26 ओळू 26:5 जॉन कशें बाप जिविताची जिविताची जर जावन आसा, या मूळ जावन आसा, तशेंच पुताकी स्वाजिविताची जर जायशें केलां. जर म्हळ्यार ती सुकानांतली जर, जिविताची जर, जिविताचें उदक, नितळ उदक, लिवींग वॉटर. हें उदक पियेलो परत ताणेवचो ना. प्रेज द लॉर्ड. त्या समारिया गायन स्त्रियेक ताणें सांगलें न्ही की हें उदक पियोवचो परत ताणेवचो ना. म्हळ्यार अर्थ कितें? हे उदक तुका शाश्वत कृपा दिता, बोळ दिता, घटाय दिता. आनी तो जावन असो ती कृपा पवित्रत्मेची कृपा. सदां तुमी पयलें देवाचें राज, ताचे सांगाता ताची खुशी, ताका तुमी कल्तिमान घाला, ताका तुमी समर्पण दिवया. सुमया जेजूचेर भावार्थ दवरो. 16वा वासवर 31वी ओळ धर्मदूताची कृत्या. सुमया जेजूचेर भावार्थ दवर. तूं आनी तुजें घराणें बादशाह जातलें. हे पेद्रूक कळीत जालें. त्या खातीर पेद्रू म्हणूंक लागलो 4वा वासवर धर्मदूताची कृत्या. ताच्या पयल्या प्रसंगान 3000 लोक बावतिस्म घेतलो तांणी. तांच्या भाशेन आयकलें. कित्याक ह्या धर्मदूतांनी सोदलें पयलें देवाचें राज. देवाच्या राजा खातीर ते जियेले. आनी तो सांगता जेजूच्या नांवा भायर आमकां साल्वासांव ना. जेजूचें नांव सोडून देवान दुसरें नांव दिल्लें ना. 4वा वासवर 12वे ओळ धर्मदूताची कृत्या. हें सुगत आसलो, साऊल जावन आसलो, पाऊल जालो. 9व्या वासवरान देवान ताका आपडलें. तो संवसारांत लेका व्हरतो हुस्को करनासलो. देवान ताका देवाच्या राजाक स्विकार केलो, ताका स्पर्श केलो. आनी तो सांगता 10वा वासवर ओळ 9 सुमीस जेजूस सोमी म्हणून तुज्या तोंडान उसारशी जाल्यार, काळजान पातयेशी जाल्यार तुका सुडका लाभतेली. ಯೇಸುವೆ ಪ್ರಭು ಎಂದು ನೀನು ಬಾಯಿಯಲ್ಲಿ ನಿವೇದಿಸಿ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ವಿಶ್ವಾಸಿಸಿದರೆ ನೀನು ರಕ್ಷಣೆ ಹೊಂದುತ್ತೀಯಾ. ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್, ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್. त्या खातीर तो सांगता धर्मदूताच्या कृत्यान रोमाघरा बरयलें पत्र 10वा वासवर ओळ 17व्यान सांगता. रोमाघरा बरयली 9 आनी 17वी तुमी वाचता जाल्यार तुमकां कळटा. तो सांगता भावार्थ कसो उत्पन्न जाता. भावार्थ उत्पन्न जाता ताचो संदेश आयकल्ल्या निमती.
म्हणजे ताच्या संदेशान कृपा आसा सदां ताचे राज खंय संदेश त्या खातीर ह्या कालमाडी पिरगजीन जावं बरो हर एका शनिवारा दीस हांगा आराधन मागणें नोवेना मिसूचें बलिदान आसा कित्याक आमी येता हांव ताचे कृपेन बरोवंक आनी आमच्या बाजिलिकांत कारकोळ सालोरेसाच्या हर एका ब्रेस्तारा दिसा ते मागणें सरयतात कारण कितें देवाची कृपा आमच्या लोकांनी जोडी जाय एक पुनशेत एक इगर्ज बंद करून दवरूंक न्ही बागार ते येवच्याक ती कृपा मेळोवंक कृपा जोडूंक त्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो आमी देवाच्या राजांत जियोवची भुरगीं जावन आसा आनी त्या खातीर आमी पळयता आतां हांवें वाचलें हबाकूक प्रवादी सांगता अंजुराचो रूख वचो ना जैतुनाचें दाखवल फळां दिवची ना जैतुनाचें उत्पन्न कांयच आसचें ना शेतां पीक दिवची नात हिणांतल्यो शेळयो नपयत जातल्यो गोट्यांनी गोरवां आसची नात थोडे फावटी आमकां रितें जाल्लें होगडावन घेतलेलो अनुभव जाता पयशे होगडावन घेता हांव भलायकी होगडावन घेता हांव जावं पुरो आमचे हितल माडयो कितें सकड आसा गल्ल्यांत वरवीं आमकां मेळना होगडावन घेता हांव होगडावन घेतना तो सांगता आमकां निराश जायनाका कंगाल जायनाका कित्याक लेका व्हरतो हुस्को तुका नाका तूं भियेनाका ताच्या खातीर ह्या संवसारांत तूं जियेनाय त्या खातीर तरी पूण हांव सर्वेस्परा थंय संतोसतलो कित्याक हें सकड सर्वेस्पर सारकें करूंक शकता सर्वेस्पर म्हणजे जिवीत हो भावार्थ ही हो आमच्या भावार्थाची खात्री या कन्विक्शन ऑफ अ फेथ त्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो आमचे थंय हें कन्विक्शन आसा जाल्यार देवा सांगता सांगात पळोवंक क्लोजनेस स्पिरिच्युअलिटी आत्मिकता म्हळ्यार कितें कोत्ता क्लोजनेस विथ गॉड आमी अस्कत वय पातकी वय पूण आमी ताचे सांगाता आसा जाय सोडून नजो ताचो सांगात कितेंय जावं कितेंय येवं हांव सोडचो ना जॉबा बरी जॉबान कितें केलें सकड आसतना ताणें देवाक सांडूंक ना सकड होगडायतना ताणें सांडूंक ना ताका घरांत हांव भायर गेल्यार ताणें भावार्थ सांडूंक ना हेंच मडतिराचें जिवीत सांगात पूण क्लोजनेस कित्याक अशें देवा सांगात आमी आसता तेन्ना पावल आमकां रोमा घरा बरयल्यार सांगता सत्संबंद म्हणटा तो थंय आमचे देवा सांगता संबंद बांद गट आसा जाय क्लोजनेस विथ गॉड केदळ आमी क्लोजनेस सांगता आसता आमी कंगाल जायना नाजाल्यार आमी कितें करता आंब्यात कुंब्याक धांवता थंय तो ब्रदर आयलो वो हांगा आयलो थंय कोण हात धरतना पडटा हांगा उठटा कोण मेसेज दिता कोण तुका बोलमें सांगता आनी कोण संदेश दिता तांच्या फाटल्यान धांवता आमचो भावार्थ तो दंडळटा त्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो आमी जेजू सांगता थीर रावो जाय दृढ रावो जाय निमाणी एक उतर सुम्या सांगता तुमी थीर रावा सान पावल थीर रावलो अपोस्तल थीर रावले तांणी केदींच ताजो सांगात मोरी मागीर थीर रावली सांगात सोडूं ना आज आमी मागण्याच्या नांवान कॅरिझमॅटिकाच्या नांवान तिरासाण सोडची न्ही त्या खातीर इजाया प्रवादी सांगता 7वा वचोर वळ 9 तुमकां तुमी भावार्थान थीर नातल्यार तुमी थीर उरची नात If you do not stand firm in faith, you will not stand at all. ವಿಶ್ವಾಸದಲ್ಲಿ ನಿಮಗೆ ಸ್ಥಿರತೆ ಇಲ್ಲದಿದ್ದರೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ಥಿರತೆ ಇರುವುದಿಲ್ಲ. Praise the Lord. Praise the Lord. तरी पूण हांव सर्वेस्परते संतोसतलो त्या खातीर आमच्या जिवितांत सर्वेस्परा सांगाता आमी सांगात पूण आमचो म्हाका उडास आसा ल्हान आसतना कसो सांगात पूण आसलो गे म्हळ्यार खालो म्हज्या गांवाक पालाडका बिरगोजी घेतना ल्हान आसतना 3 किलोमिटर इगर्जीक 5 किलोमिटर इगर्जी चल जाय घरांत हांव इगर्जीक थंय तो परतून 5 म्हळ्यार 10 किलोमिटर हायस्कूल वचूंक 8 किलोमिटर म्हज्या एलिमेंटरी स्कूल वचून 3 किलोमिटर पळय भावार्थ सकाळी मागणें आसलें सांजेर मागणें आसलें तेर्स आसलो कुटुंबान जावं पुरो कुर्साची वाट ह्या करेजमांत आसली आज कितें जालां आमी खंय गी दंडळ्ळे हांव त्या खातीर आज आमकां परत असली पूर्ण शेतां असली आराधना असली मागणी असली नव्याना आमकां कितें करतात आमकां रिज्युवेनेट आ स्पिरीट म्हळ्यार आमकां परत जिवाळ करता आतां टू बी क्लोज टू गॉड देवाच्या सांगातपणाक त्या खातीर क्लोजनेस केदळ येता म्हळ्यार म्हाका कन्विक्शन आसतना मनवरिके खात्री आसतना वय म्हजो जेजू ह्या संवसाराक तो आयिल्लो तो जियेता वसुभावार्थ 11व्या आवास्वरांत एका वळींत हेब्रेव घरा बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता भावार्थ म्हळ्यार आमकां दिसनातलें आसा म्हणलो थारो जावन आसा आमचो आनी सुमी जेजू क्रिस्त ते खरो म्हणलो थारो जावन आसा तो आयलो तो मेलो त्या खातीर आमचो भावार्थाचो गूट आमी उगडापो करता जेजू मेलो जेजू जिवान जाला जेजू नव्याना येतलो ट्रिपल कन्फेशन ऑफ फेथ आमी भावार्थी त्या खातीर आमकां भक्ता न्हय आमी भावार्थी
भक्ती का म्हणून सांगतात. भक्ती का संवसारांत सुमार नमुन्याची आसात, पूण बावर्ती म्हळ्यार पवित्रत्मेच्या कृपेन भरलेली, मूळ कृपेन भरलेली, जेजूक पाती येवची चडवणेची भुरगीं ती जावन आसात, ती बावर्ती जावन आसात. प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर हांवें सांगलें केदाळा आमी क्लोजनेस सांगात पळोवया, लागसर आसा. कन्विक्शन म्हाका आसा जाय. आमी हालसो दोलसो बावर्त न्हय म्हजो, सुकारी खाण घेवचो बावर्त न्हय म्हजो, जबाबदारी सुकून खाणसो न्हय म्हजो बावर्त. म्हजो बावर्त दृढ बावर्त. त्या खातीर म्हजो संपर्क सोम्या सांगाता आसूं जाय. संपर्क कसो आसूं जाय आमचो? मागण्याद्वारे, वैयक्तीक मागण्याद्वारे, देवाच्या उतराद्वारे, आराधनाद्वारे, मिसोच्या बलिदानाद्वारे, हांवें करच्या तेरसा मागण्याद्वारे, तशेंच साक्रामेंताद्वारे, ल्हान क्रिस्तांव समुदायाद्वारे, आमकां फिरगज संघ संस्था आसा ताच्या द्वारे, देवाच्या उपदेशाद्वारे, हे सगळं आमी त्या सांगतपणान जियोकू आमच्या साल्वासावाच्या वाटेक आमकां आशिर्वाद जावन आसात. संपर्क, क्लोजनेस, कन्विक्शन अँड कम्युनिकेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमकां बारी गरजेची. त्या खातीर हबाकूक आमकां सांगता, अंजुराचो रूख पालवचो ना, दाखवल फळां दिवची ना, जैतुनाचें उत्पन्न कांयच आसचें ना, शेतां पीक दिवचें नात, हिंडांतल्यो शेळयो नपयस जातल्यो, गोठ्यांनी गोरवां आसची नात. पळय पुरो खाली जाला ना, रितें जाला. तरी पूण हांव सर्वेस्परा थंय संतोसतलो. देवा म्हज्या तारका थंय हांव उल्हास करतलो. सर्वेस्पर म्हजो देव म्हजें बोळ, सर्वेस्पर म्हजें बोळ. दावीद सांगता, तूं म्हजें बोळ, तूं म्हजें कोटें. यू आर माय रॉक, यू आर माय फॉर्ट्रेस. नी नन्ना कोटे, नी नन्ना दुर्गा. म्हळ्यार कितें? तें कोटें कोणेय नाश करूंक जायना. त्या खातीर सैतानाक रिगोवंक जायना. सर्वेस्पर देव म्हजें बोळ. म्हज्या बावतिस्माद्वारे तो म्हजें बोळ, म्हज्या येवकारिस्ताद्वारे तो म्हजें बोळ, कुमसाराच्या सक्रामेंताद्वारे तो म्हजें बोळ. तो म्हजें बोळ जो ताच्या कृपेन तो म्हजें सांगता आसा. मेरुवाच्या पांया सारकें सुडसुडीत करतलो म्हजे पांय, आनी उंचायेर म्हजीं पावलां दवरूंक लायतलो. म्हज्या भाव भयणीनो, आज तर आमी आयकली सुवार्ता. देव आमच्या लागीं ह्या उतरांनी उलयला. जिवाक कितें खावचें, कुडी कितें न्हेसचें, भांगरचें म्हणून लेका व्हरतो हुस्को नाका. खावचें जाय जाय, भांगरचें जायचें, पूण लेका व्हरतो हुस्को नाका. खाणा प्रास जीव व्हरती न्हय, न्हेसना प्रास कोड व्हरती न्हय. पळय अंतराळ्याची सुकणीं होंपिनात, लोविनात, तुप्यांनी पुंजयनात, सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तांचे प्रास तुमी उत्तीम. आमी सत्कार तांचे प्रास उत्तीम. त्या खातीर चिंता करन आपणाचे आवकू थोड्या वेळाक पुणी सोडूंक कोण सकत. न्हेसना विशयान चिंता करची नाका. थोड्यांक एकच कंत बेजारे, कितें न्हेसचें, कितें हांवें नेटोवचें. आमी अशें संवसारान न्हेसोवंक नेटोवंक न्हय, कोणाक बुलोवंक न्हय. जाय जंय न्हेसण. तो सांगता, न्हेसना विशयान तुमी चिंता करची न्हय. शेतांतलीं ती काट फुलां कशीं वाडटात तें पळया. ती घोळनान, ती वळिनान, तरी पूण सलमांव राय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतल्या एक फुला सारको न्हेसुल्लो ना. देवाची सोबाय देवान आमकां दिल्या. त्या खातीर आमी कितेंच आमच्या सोबाय विशयांत कीळ आमी चिंतूंक नजो, इन्फिरियरिटी आमकां येवंक नजो. त्या खातीर देवान कितें म्हाका दिलां, ही कूड, ही कात, ही म्हजी सायज, कितेंय दिलां, देवाक आमी अर्गां दीस जाय. जर देव तांकां न्हेसयता, कितल्या वर्त्या तरां तुमकां न्हेसोवचो ना. हे सकट कोणें करचें न्ही, म्हळ्यार उण्या बावर्त्याच्यांनी. जो बावर्ती आसा तो देवाक मेसुवंक पळयता. जो संवसारी जिवितांत आसा संवसाराक मेसुवंक पळयता. तर आमी संवसाराक मेसुवंक पळयता ओंगी, देवाक मेसुवंक पळयता ओंगी म्हणलो निर्धार आमी घे जाय. देव सांगता, संवसाराक आमी मेसोवचें नाका, गरज ना. संवसारान कोणेंय सर्टिफिकेट दी जाय म्हणली गरज ना. तुमी देवाक मेसुवंक, देवाच्यो सांगातात जियेया. त्या खातीर सांगता, उण्या भावार्थाच्यो न्हू. सिसांनी सांगलें आमचो भावार्थ चडय. ह्या रेतेरीद्वारे, ह्या मागण्याद्वारे, ह्या आराधनाद्वारे, ह्या नोवेनाद्वारे आमचो भावार्थ चडटा. देखून कितें खावचें, कितें पियोवचें, कितें न्हेसचें अशें म्हणून कंत करिनाकात. हें सोंसचें अनभावार्थ्यांनी, म्हळ्यार भावार्थ नातलेल्यांनी, जेजू विशयान समजून नातल्यांनी. त्या खातीर आमच्या बावतिस्मान आमी न्हेसल्या न्हेसण धोवी क्रिस्ताकच न्हेसल्या. आमकां एक ती धोवी न्हेसण घालून सांगलें, क्रिस्ताक न्हेस तूं आसता. बावतिस्माद्वारे क्रिस्ता, त्या खातीर हांव क्रिस्त हांव. जेजू आमकां पळोवचें आनी जेजूक पळय जाय. आमचें जिवीतच जेजूक साक्ष जाय जाय.
ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हणून सर्गीचो बाप जाणा. तुमकां कितें सकट गरज आसा तें सर्गीचो बाप जाणा. ताका प्रायोरिटी न्ही, तें फस्ट न्ही. पयलें सदां तुमी देवाचें राज, देवाची शांती समाधान, देवाक तुमच्या काळजांत जिवितांत सडवंदाराक जागो. आनी तो सांगता म्हळ्यार देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज्य आनी ताची खुशी, ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो. वस्तू तुमकां दितलो. ताजो उपयोग तुमी करचे. ह्या वस्तूच्या मोगार पडा नाकात, देवाच्या मोगार पडा. फाल्यांची कंत फाल्यांक, आयची कंत आजीक पुरो. जेजू मुखार सुनो ताजी शिकोवन सांगता, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बोडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. त्या खातीर मगोचे भाव भयणीनो, हांगा आमी कालत्या काळजान व्हरत्या स्पिरितान मागोवंक आयल्या, सोदूंक आयल्या, बोडोवंक आयल्या. ताचें उतर आयकत आसतना, ताचे समोर आमकां समर्पण दितना, ताका आमी काल्तिमान घालतना तो आमचे भितर वावर करता, काम करता, अजाप करता. एक घडीभर आमी उबे रावया. दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया. सर्वेस्पर बापा तुका अर्गां होगळापांनी वाखाणी दिता. तुज्या नांवाक हांव महिमा दिता. आयच्या दिसा माथ्या वाचोवांजल 16:25 पर्यंत सदां तुमी देवाचें राज ताच्या वयर शिकोवन आमी आयकली तुज्या उतरांच्या आदाराचेर. आमी अस्कत सोमया. आज आमकां तूं जागवण दिताय, तिदवण दिताय, बदलावण्याक आपोवणें दिताय. हे रितेरीद्वारे, ह्या मागण्याद्वारे आमचें जिवीत नवें कर. तुज्या कृपेन तूं आमकां बोर, तुज्या सक्तेन तूं आमकां बोर. जें कितें आमी आयकलां, जें कितें आमी ह्या रितेरींत हांगा उतराद्वारे स्विकार केलां, तें आमच्या जिवितांत वावर करून दी. आशिर्वादां बेसावां करपा आमच्या जिवितांत पळोवंक मेळों दी म्हणून दोनी हात वयर उबारून स्तुती करून मागोया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. बड्या ताळ्यार. हालेलुया, हालेलुया, बडो सुखदान. हालेलुया, बडो सुखदेन. हालेलुया, सर्वेस्वर बापा तुका गावगळा बोकाणी दिता. ही तुजी सुवार्थ आयकल्यार एकल्यांचेर डिवायन वर्ड दोरे आयकूनचेर एकल्यांचेर आशिर्वाद घाल. लेकावर तो हुस्को करिनासतना तुज्या मोगान जियोंक, कृपेन जियोंक, उतराच्या बोळान जियोंक, बोळ कटाय दी, सुरगेची जाणवाय दी. हांगा जमलेल्या सोन्याचेर आशिर्वाद घाल. तुज्या नांवान तसो भावार्थ मागण्या जिवीत घट कर. टच, ब्लेस लॉर्ड, हील लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. Gesù appoita, Gesù appoita, maka tuka gopantapля, Gesù appoita, Gesù appoita, Gesù appoita, maka tuka gopantapля, Gesù appoita. दुका आमची पोसता, दैरान आमकां भरता. दुका आमची पोसता, दैरान आमकां भरता. खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी तक्षण जेसू लागीं आसता. खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी तक्षण जेसू लागीं आसता. जेसू आपयता, जेसू आपयता, म्हाका तुका गोपांतपल्या, जेसू आपयता.
कष्टां सांप्रताना नष्टानि अडसताना कष्टां सांप्रताना नष्टानि अडसताना निराश नाका दैरान आपय तो तुका अकल धरता कैरास नाका दैरान आपय तो तुका अकल धरता जेसू आपयता जेसू आपयता म्हाका तुका गोपांतातल्या जेसू आपयता पिडे शिडे वेळा जेसू उलो दिल्या पिडे शिडे वेळा जेसू उलो दिल्या कोणी तो सांवधी भेदभाव नासता भलायकी ताची पाटी दिता कोणी तो सांवधी भेदभाव नासता भलायकी ताची पाटी दिता जेसू आपयता जेसू आपयता म्हाका तुका गोपांतातल्या जेसू आपयता म्हाका तुका गोपांतातल्या जेसू आपयता विघ्ना अनवाराने विश्वास दंडळताना विघ्ना अनवाराने विश्वास दंडळताना दैरान भरता सांबाळन भरता पोटलून धरता मोगान आमकां दैरान भरता सांबाळन भरता पोटलून धरता मोगान आमकां जेसू आपयता जेसू आपयता म्हाका तुका गोपांतातल्या जेसू आपयता म्हाका तुका गोपांतातल्या जेसू आपयता हे मुझे गोड मोत तुका समर्पण दिता देवा हे मुझे कुडीचे हर एक विश्व तुका समर्पण दिता देवा कॉन्शियस सबकॉन्शियस समर्पण दिता देवा हालेलुया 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 या आराधनान जेजू आमच्या मध्ये आयला
पयल्या भागांत आमी आयकलें ताचें उतर लेका व्हरतो हुस्को तुमी करचो न्हय. हांव तुमकां पोसतां, हांव तुमकां सांबाळटां, हांव तुमकां राखतां, न्हेसयतां, नेटयतां, आशिर्वादीत करतां, कित्याक तुमी म्हजीं जावन आसात. म्हज्या भाव भयणीनो, जेजू आमचे मदें ह्या येवकारिस्तान कोरोस हजार आसा. जोशुआच्या बुकांत आमी आयकता तुमी नितळ करूंक घेया आनी आज तुमच्या मदें हांव अजापां करतलों. जोशुआक देव सांगता, झूज तुजें न्हय, झूज म्हजें. जेहोशोपाताक देव सांगता, तूं भियेनाका, ते एक राय तुजे विरोध आयल्या रे, जैत हांव तुका दितलो. आमचो देव जैत दिवचो देव. गोलियाता मुखार भुरग्या दाविदाक ताणें जैत दिलें. फाराव्या राया मुखार मोयशेक इस्रायल परजेक जैत ताणें दिलें. त्या दर्या मुखार ताच्या परजेक दर्यो 2 भाग करून उतरवणी करून जैत दिलें. किरकोळ ल्हान परजे भियेनाका, देव तुजे सांगाता आसा. असं आंखांताचें वातावरण आमी पळयता. फटीचो ओतमो, मातांतलेपणाचो ओतमो, भयोदकपणाचो ओतमो सगळ्या संवसारांत वावर केल्यारय तूं भियेनाका, कंगाल जायनाका, कित्याक हांव तुजे सोव्या आसा. झुजू तुजें न्हय, झूज म्हजें. म्हजे सांगाता तूं राव, म्हजेर बावर दवर जिये, म्हजे सरशी येताय हांव पयस करिचो ना. तशेर नदर मारा, तुमची मुखां मळापर जळटली आनी म्हाका वयर उबारतना सर्वांक म्हजे देवशेन हांव ओडटलो म्हूण सुमयान सांगलें. आमचे खातीर बलिदान तो जालो, बली जालो आनी आमचे खातीर पुनर्जिवन जावन आज बापाच्या उजव्या कुशीक बसून आसा. राजवडकी पदवी महिमा ताची जावन आसा आनी आमच्या संगता सदां आसचे खातीर येवकारिस्त तो घडता आनी ह्या येवकारिस्तान जेजू आसा. तो एक दोवो उंडो मात्र न्हय, बगार जेजू जावन आसा. जेजूची कूड आनी रगत जावन आसा. जेजून बसयल्या प्रमाणे हांव तुमच्या सांगता सदां काळ आसतलो. संवसाराच्या अखेर पर्यंत तो साक्रामेंताद्वारे आमच्या मदें आसा. तर म्हज्या भाव भयणीनो, कितले आशिर्वादांनी भरलेली वर्सां आमी जावन आसा. कित्याक आमचो सोमी आमच्या खातीर आसा आनी एकच आमच्या जावन तो आश येता, भावार्थ, गूंड भावार्थ, दृढ भावार्थ. उणें भावार्थचें न्हय, बेविश्वासी जावचें न्हय, भावार्थान आमी जियेतना, देवाच्या उतराच्या आदारान, साक्रामेंताच्या कृपेन आमी जियेतना आमचे वयर देवाचें संरक्षण, प्रोटेक्शन आसा. त्या खातीर आमी म्हणटा देवाच्या सर्वेस्पराच्या हातांत आमी सुरक्षीत जावन आसा. म्हज्या भाव भयणीनो, त्या सुरक्षीत देवा लागीं आयलेली आमी आज आमकां तो आशिर्वादांनी भरता, पिकोवणेन भरता, आमकां तो भलायकी दिता. म्हणजे सांगता तुमी मागया, सुमया जेजू, सुमया जेजू, ह्या येवकारिस्तांत म्हजे खातीर तूं हजार आसाय. सुमया जेजू, तुजे समोर सरपडोन हांव मागतां, म्हाका म्हज्या भावार्थान घट कर. म्हज्या जिवितान शांत समाधान फावो कर. बोड भलायकी घटाई आनी फावो कर. सुमया जेजू, थीर भावार्थ, थीर भरवोसो म्हाका फावो कर. सुमया जेजू, ह्या येवकारिस्ताद्वारे तूं म्हाका आपोडू, तूं म्हाका आशिर्वादीत कर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी हात वयर उबारून स्तुती करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. वड्या ताळ्यान हालेलुया, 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 हालेलुया,
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise Jesus, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आराधना तुका गुलाब तुका महिमा तुका hallelujah, hallelujah. उभे राहूया आम्ही. 587. ಉನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ, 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 ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ, ಅದು ಬರು ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ತಳಿಯಬಿಡು. ದೇವರಿ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ ರಾಜಧಿರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಧಿರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ, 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 ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗವೆರಗಿ ಆರಾಧನೆ, ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯಲ್ಲಿ ಆರಾಧನೆ, ಜಯಘೋಷದೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧಿಸೋಣ. ದೇವಾದಿ ದೇವರು, ರಾಜಾದಿರಾಜರು, ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತ ಒಡೆಯರು, ಅವರನ್ನು ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಆರಾಧಿಸೋಣ. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗವೆರಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗವೆರಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯಲ್ಲಿ ಆರಾಧನೆ, ಜಯಘೋಷದೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯಲ್ಲಿ ಆರಾಧನೆ,
ಜಯ ಘೋಷದೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಉನ್ನತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಉನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಜ್ಯೋತಿಯ ಬೆಳಗ್ಗೆ ಆರಾಧನೆ ಧೂಪವ ಹಾಕುತ್ತಾ ಆರಾಧನೆ ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ ಆರಾಧನೆ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವರಿಗೂ ಆರಾಧನೆ ಜ್ಯೋತಿಯ ಬೆಳಗಿ ಆರಾಧನೆ ಧೂಪವ ಹಾಕುತ್ತ ಆರಾಧನೆ ಜ್ಯೋತಿಯ ಬೆಳಗಿ ಆರಾಧನೆ ಧೂಪವ ಹಾಕುತ್ತ ಆರಾಧನೆ ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ ಆರಾಧನೆ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ ಆರಾಧನೆ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಉನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಉನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೇ ವಂದನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಮಹಿಮೆ ಯೇಸುವೇ ಸ್ತುತಿ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಸರ್ವಶಕ್ತನ ಆರಾಧನೆ ಮಾರ್ಗವು ಜೀವವು ಸತ್ಯವಾದ ಆರಾಧನೆ ಶಿಲುಬೆಯ ನಾಯಕನ ಆರಾಧನೆ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನ ಆರಾಧನೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಏಕ ರಕ್ಷಕನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಲ್ಲಿ ಪ್ರಸನ್ನರಾಗಿರುವ ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೇ ವಂದನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 सर्वेश्वर तुमचे सवे असो तुमच्या सवे असो मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या मार्कोचो वांचेल दुसरो अवस्वर थोड्या दिसा उपरांत जेजू कफेर्नावाक फाटीं आयलो थंय तो एक घरांत आसा म्हणली खबर जाली हें आयकून इतलो लोक थंय जमो जालो की दारा भायर पर्यंत तांकां जागो नासलो
अशें तो देवाचें उतर परगटून आसतना सोग जण एक आरेगाराक ताच्या सरशी उखोवन हाडून आयले. पूण लोकांच्या केटी निमती ताका जेजू सरशीन व्हरूंक तांच्यान जालें ना. देखून जेजू आसलेल्या कडेन घराचें पाकें सोडून उक्तें गेलें आनी आरेगाराक तो न्हिदून आसलेल्या हांतुरणां समेत वयर तावन तांणी सकला देंवयलो. तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरेगाराक म्हळें, पुता, तुजीं पातकां बोगसलीं. तवळ थंयच बसून आसलेल्या शास्त्र्यां भितरले थोडे आपल्या मनान अशें चिंतूंक लागले, ओ कित्याक अशें उलयता, हो देव निंदा उसारता. देवाक एकल्याक शिवाय हेर कोणाक पातकां बोगसूंक तांगता. ते तांचे भितर अशें चिंतात म्हणून जेजू आपल्या मनान तक्षण जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमच्या मनान तुमी अशें चिंतात कित्याक? आरेगाराक सांगूंक खंयचें चड सोंपें? तुजीं पातकां बोगसलीं म्हणचें की उठ, तुजें हांतूर घे आनी चल म्हणचें? तर मनशा पुताक संवसारी पातकां बोगसूंची पदवी आसा म्हणून तुमकां दाखोवन दिवच्याक तो आरेगाराक म्हणालो, हांव तुका सांगतां, उठ, तुजें हांतुरणो घे आनी घरा चल. आनी तो उठलो. तक्षणच आपलें हांतुरण घेवन जोमो जाल्ल्या सकडां उजीर भायर सरून गेलो. हें पळोवन सुमेस्त विस्मीत जाले आनी देवाक वर्णून हसले आमी येदोळो देखले ना म्हणाले. आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखणी तुका क्रिस्ता. बशी जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचो देव आमकां गूण करता. आमची मागणी युकरिस्ती बलिदानां ह्या पश्चातापाचो साक्रामेंत आराधना ह्या सगळ्याद्वारे आमकां देव पेकोवन दिता. आमकां कळीत थोडे पटी आसना, पूण देव आमचे मदें वावर करता. कितें सारकें ना तें तो सारकें करता. कित्याक आमचो देव सारकें करचो देव, सोमा आमकां वाटेन चलोवचो देव. मनशाच्या अस्कतकाये निमती, पातकां निमती मनीस पिडेस्त जालो. किर्तन 107 वळो 17, 18, 19, 20 तुमी वाचतना कळटा. ती दळटिरी जाली, पिडेस्त जाली आपणाच्या पातका वरवीं. खाणा जेवणाचो तांकां खांटळो आयलो. मरणाच्या द्वारा लागीं ती पावली. तांणी सर्वेस्पराक हाक बोब मारली. सर्वेस्परान देवाचें उतर धाडून तांकां बोरींग केली म्हणटा बायबल. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तो बोरींग करता. नामाना कोड आसलें. एक इस्रायल घराचें चली त्या घराण्यान काम करताय आनी ते नामानाक म्हणा लागलें, इस्रायल गांवाच्या प्रवाद्या लागीं गेल्यार तुका गूण जाता. पळय ते चेडू स्वभावार्थ. कोणा वयरवी गूण करूंक जायनातली कोड निमाणें तो प्रवाद्या एलिया लागीं येता आनी तो सांगता, उदकांत वचून 7 पावटी बुड आनी उठ. तशी कोड गूण जाता. नामान इस्रायल न्ही, जुदेव न्ही, पूण देव ताचे दया दाखयता. बायबल आमकां सांगता, किर्तन 137 ओळ 3, पपसल्लीं काळजां तो बरी करता, गायी तांचे बांदता. म्हळ्यार कितें? भितरली पेकोवणी, कुडीची पेकोवणी तो तांकां दिता.
जणवाई 16-12 तो अशें म्हणटा, ती गुणजली कसले आल्या पाल्या वरवीं न्हय, ती गुणजली कसले आल्या पाल्या वरवीं लेपा वरवीं न्हय, सबार सगळीं बरें करता त्या तुज्या शब्दा वरवीं. शब्द देवातय आसलो, शब्द देव जावन आसलो, शब्द मनीस जालो, शब्द आमच्या मदें जियेलो आनी तो शब्द जेजू जावन आसा. आनी तो शब्द देवाचें उतर आनी ताचें उतर तो 2 तरेच्यो तालवारी बरी विधूंक शकता, आमचे भितर प्रवेश करूंक शकता. 4 वस्वर 12वी ओळ हेब्रेवकारांक बरयल्या पत्रांत सांगता, ताका आपडलेली सुमेस्तां बरी जातेली. तर दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया. आज आमी ताका आपुडया, आमची पिडा शिडा ताका आमी भेटोवन दिवया. जेजू 38 वर्सां तळ्या लागीं आसलेल्याक आपडलें, मेल्ल्या लासाराक जीव दिलोय, नाल्कुतीच्या गूण केलोय, आकुडलेल्या आताच्या आत सारको केलोय, कुरड्यांक तुका हाक बोब मारतना दाविदाच्या पुता म्हणून कुरड्याक दिश्ट दिली, कोडकाराक तुवें आपोड नितळ केली. तूं नितळ म्हाकाय कर, म्हजे पिडे शिडे तावन नितळ कर, म्हज्या कुडीच्या पिडे तावन म्हाका भलायकी दी. कशें आरेगाराक 100 जण उखलून हाडनायले, फतकां बगसून तुवें ताका आशिर्वादीत कर, उठ आनी चल म्हळें. सर्वेस्परा आज हांव तुजे समोर आयलां, तुज्या समोर आयल्या, म्हजेर दया दाखय. तुमचे मदें कोणी तुमच्या हातांची गांठीची दूख, आर्थरायटीस, स्पॉन्डलायसिस तसली दूख आसा जाल्ली मात्र तुमच्या जाग्यार उबे रावा. हाताची गांठीची दूख या कुडींत तुमची ती दूख, हाडांनी आसची दूख ती उबे रावा. जेजूक तुमकां समर्पण दिया. उबे रावलेली दोनी हात वयर उबारा. समर्पण दिया ती तुमची हातांची, गांठीची, कुडीची, बोरयांची, फाटीच्या कण्याची, पेंगटाची, हाडांची हर एक दूख जेजूक समर्पण दिया. जावं पुरो हे मागणें डिवायन वर्डाद्वारे तुम्ही पळयतना ह्या काळमाडी पिरगजेचे आशिर्वाद प्रसार करतना तुमकांय तुम्ही मागतना देव तुमकां गूण करतलो, कित्याक गूण करचो देव जेजू आमचे मदें आसा. म्हजे सांगात तुमी मागया. सुम्या जेजू, सुम्या जेजू, तुज्या नांवाचेर हांव पाती येता, तुज्या उतराचेर हांव बरोवस्ता, उतराचेर हांव बरोवस्ता, तुज्या अमोलेक रक्ताचेर तुज्या अमोलेक म्हजो भावार्थ दवरता. म्हजो भावार्थ दवरता. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, जेजू क्रिस्त, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, जेजू क्रिस्ताच्या जेजू नांवान, क्रिस्ताच्या नांवान जेजू क्रिस्ताच्या म्हज्या नांवान, हाडांची दूख, गांठीची दूख, गांठीची पिडा दूख, शिडा पिडा शिडा, ह्या घडये ह्या घडये, येवकारिस्ताच्या येवकारिस्ताच्या, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जेजू क्रिस्ताच्या सोडनो नांवान, सोंको सोडनो हांव सोंको फरमायता. फरमायता. हालेलुया, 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 हालेलुया. वड्या तळ्यान, हालेलुया, वड्या सुद्दां, हालेलुया, हरी एक हात, हरी एक बुजू, हरी एक दोप्रगांठ, हरी एक पेंकटा, हरी एक डिस्क प्रॉब्लेम, हरी एक बोरी, हरी एक हाडां सांदा जेजूच्या नांवान अभिषेक जावन दिता. Touch, Lord. Touch. Heal. Deliver, Lord. Power upon them, Lord. Hallelujah. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जे तुम्ही मागला ते तुमकां दिला. मार्काचो वंशज 11 वचून 26 वळीन सांगलेल्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हेच घडये हर एक आर्थरायटीस, स्पॉन्डलायटिस, डिस्क प्रॉब्लेम जेजूच्या नांवान गूण जावन दी. हर एक ऑपरेशन जाल्ले हाडां सांदा अभिषेक जावन दिता जेजूच्या नांवान. हर एक ताच्या जिविताचेर आयलेली मारेकार कर्क पयस वचून दिता. टच, ब्लेस फॉर योर ग्लोरी. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. तळये पेटून जेजू कारकां दिया. वडा तळयांनी तुम्ही कितें मागलां तें देवान दिलां. बसया तुमच्या जाग्यार, बसया तुमच्या जाग्यार. कोण हांगा मायग्रेन हेडेक तकली पडा आसा ती उबे रावा.
मोतीक समाधान ना राती न्हीद पडना ह्या स्वप्नांत कठीण स्वप्नां दुस्मनाची सैतानाची स्वप्नां सर्पाची स्वप्नां पडटात म्हाका मोतींत इराराय आसा इरिटेशन आसा ती उबे रावा राती न्हीद पडना म्हाका तकली पड आसा मोतींत समाधान ना चिंता खंत बेजाराय केदाळे दोसता म्हाका ती उबे रावन तुमी आतां मागा तुमी मागतना देव तुमकां दिता सांगचें म्हजें काम उबे रावन मागचें तुमचें काम म्हाका न्हीद पडना म्हाका सारकी मोतीन समाधान ना शांती ना खंत बेजाराय लेका व्हर तो हुस्को म्हज्या तकलेंत मायग्रेन हेडेक आसा मोतीची समस्या आसा मोतींत इराराय आसा ह्या उगडासाची सकत उणें आसा म्हज्या ब्रेनांत कितें यसकत काय आसा जेजू आपोड म्हजें ब्रेन आपूण म्हजो मेंदू अभिषेक कर म्हजो मेंदू म्हणून ह्या घडये तुमकां भोगता जाल्यार उबे रावन जेजू कडेन तुमी मागा उबे रावलेली उजवो हात वयर उबारून येवकारिस्ता कुशीन सुमयान जेजू सुमयान जेजू म्हजी मोत तुका समर्पण दिता म्हजी तकली पडापड तकले भितर आसची पिडा शिडा तुका समर्पण दिता म्हजेर दया दाखय म्हजी मोत सरकीच्या जाणवायेन बोर सर अस्कत काय पयस कर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव फरमायता तकली पडापड शिरांची पिडा सकड पयस जावं दी हालेलुया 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 दुनिया वयर बसलेली उबी रावलेली सकड मागा In the name of Jesus, in the word of Jesus, in the blood of Jesus, we have the victory. जेजू तुझ्या नावान तुझ्या उतराच्या रक्ताच्या बोळान ह्याच्या मोतीचेर तुजो आशीर्वाद देव दिवं दी मोतीचेर अशें सर डिस्टर्बन्स पयस वचूं दी न्हीद ताका पडचे बरी न्हीदेचे डिस्टर्बन्स पयस कर मोतीचे समस्या टेन्शन डिप्रेशन वत्ताड पयस कर चिंता पयस कर बेजाराय पयस कर शिरांचे पिडा पयस कर डिप्रेशन पयस कर जेजूच्या नावान आशीर्वाद देव दिवं दी अभिषेक देव दिवं दी टच हील फॉर योर ग्लोरी हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड तळये पेटून देवा कारगां दिया बसचे तुमच्या जाग्यार हांगा कोणाक आस्थमा प्रॉब्लेम आसा ती जावं बरो उस्वास काडूंक जायना म्हाका सायनस प्रॉब्लेम आसा या म्हाका लिवर प्रॉब्लेम आसा लंग्स प्रॉब्लेम श्वासकोश आनी म्हजे लिवर प्रॉब्लेम आसा उबे रावन मागा शेळ्यो कोंकली सुकन आसतना येवची एलर्जी शेळ्यो एलर्जी कोंकली म्हाका येवची हे सगळं तावन म्हाका सुडका जोडी जाय तुमी आतां मागोवंक वेतेल्यात लंग्स लिवर समस्या आसची जिरवण्याचे समस्या आसची किडनी पँक्रिया गॉल ब्लॅडर हर्निया समस्या आसची या ई कसली गर्भाशयांत फायब्रॉइड्स आसची किडनीन स्टोन आसची किडनी समस्या क्रियाटीन प्रॉब्लेम आसची उबे रावन तुमी आतां मागणें करा ह्या घडये तुमी मागतना देव तुमच्या त्या विश्वांचेर आशिर्वाद घालता जावं बरो ह्या दिसांनी सगळ्यांक शेळ्यो कोंकली ह्या कित्याक वातावरण बदलता जेजूच्या नांवान ती सकड आसमा कितेंय आसा सोड नसो दी तुमच्या विश्वांचे देव आशिर्वाद घालतलो कशें आरिगारांत आपडलें तो त्याच ह्या येवकारिस्तांत तुमकां आपडता तुमचे दोनी हात वयर उबार मागा सुमयान जेजू ह्या येवकारिस्तांत आमकां समर्पण दिता येवकारिस्तांत आसल्या क्रिस्ता मुजेर दया दाखय म्हज्या श्वासकोशाचेर म्हज्या लिवाराचेर गर्भाशयाचेर किडनीचेर आशी पिडा शिडा सर पयस कर तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका धुवन नितळ कर हालेलुया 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 व्हड्या तळ्यान व्हड सुद्दां व्हड सुद्देन व्हड्या बोळान जेजू क्रिस्त येगडे सर कोणी भितरचे समस्या सोडून टच ब्लेस हील फॉर योर ग्लोरी हेलर फॉर योर ग्लोरी जेजूच्या नांवान हालेलुया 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 तळये भेटून देवा कारगां दिया मागण्यान तुमी कितें मागलें तें देवान तुमकां दिलां बसया हांगा हार्ट प्रॉब्लेम जी कोणाक आसा उबे रावा कोणी खंयच्याय खातीर मेडिसीन खाण घेतात डायबिटीस या BP खातीर मेडिसीन खाण घेतात थायरॉयडा खातीर मेडिसीन कसलेय मेडिसीन तुमी खाण घेतात उबे रावा तुमी ह्या घडये तें मेडिसीन डॉक्टराक समर्पण मागा हार्ट प्रॉब्लेम आसचें हार्ट जेजूक समर्पण तुमी ह्या घडये मागोवंक वेतेल्यात जेजू लागीं समर्पण दिवया आमकां काळजागात जावचें नाका आमचें काळीज तुका कळीत आसा तें तुज्या मोगान आशिर्वादान बरो तशेंच अरियो गुळयो त्यो हांव घेता एका कारणा पासून तुका कळीत आसा सोम्या त्यो आराधनान तुका समर्पण दिता वैजांक नर्सांक समर्पण दिता
वैज लागीं वेतना अच्या पळोवची बरी म्हज्या जिवितान कर. ह्या घडये जेजूच्या नांवान आमी मागया, दोनी हात वयर उबारून मागया. सुम्या जेजू म्हज्या जिविताची हर एक पिडा शिडा तुका समर्पण दिता. म्हज्या काळजाचेर आशिर्वाद घाल. हांवें सेवच्या वक्तांचेर आशिर्वाद घाल. म्हाका पळोवच्या वैजाचेर आशिर्वाद घाल. वैजांतलो व्हरतो वैजांतलो व्हरतो वैज तूं जावन आसा. हे वैजा तुजे मुखार हांव सरपडटा. तुजे दोनी हात उबारून स्तुती करून मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. व्हडा सुखदान व्हडा सुखदेन जेजू ख्रिस्ताच्या नांवान हे घडये म्हज्या काळजाचे पिडेता हांवें घेवची मेडिसिना वखदां तुका समर्पण दिता. त्या वखदाचेर आशिर्वाद घाल. ताचे द्वारे म्हज्या कुडी भितर आशिर्वाद देव देव देव. ब्लेस लॉर्ड. सकड आमी उबे रावया. सगळीं आमी उबे रावया. दोनी हात येवकारिस्ता मुखार अशे उबारा. सुम्या जेजू ह्या उसायलेल्या हातांचेर तुझे आशिर्वाद देवून येऊन दी. ह्या हातांनी तुझी भलायकी वाडोवन दी. हे हात पिडा असल्या जाग्याचेर हात दवरून मागताना त्या जाग्याचेर सुटका भलायकी देवून येऊन दी. जेजूच्या नांवान हांव फरमायतना संपूर्ण भलायकी म्हाका लाभोवन दी. हालेलुया. जेजूच्या नांवान जेजूच्या उतरान जेजूच्या रक्ताच्या बळान म्हाका सुटका. हालेलुया. तुमकां खंय पिडा आसा त्या जागेचेर हात दवरून मागा. दोळ्यान इरिटेशन असल्या दोळ्यांचेर, सायनस असल्या नाकाचेर, तकलेचेर, गोमट्याचेर, गळ्याचेर या हरद्याचेर खंय पिडा आसा, कॅन्सर आसा तुमच्या पोटांत या हरद्यान, खंय हात दवरून तुमी ह्या घडये मागा. जाणवाय जाय भुरग्यांक आयकात थंय खंय सड्ड पिडा आसा त्या जाग्याचेर ह्या जाग तुमच्या खातीर मागतलो. देवाक आसाद कितेंच ना. भावार्थान आमी मागतना आसाद कितेंच ना. सांगचें म्हजें काम, मागचें तुमचें काम. ह्या घडये तुमी हात दवरा. खंय पिडा आसा चड, पेंकट दूख आसल्यार पेंकटाचेर, पाटी दूख आसल्यार पाटीचेर, खंय हरद्यान दूख आसल्यार हरद्याचेर, काळीज दूख आसल्यार काळजाचेर, पोटान समस्या आसा, गर्भाशयान फायब्रॉइड्स आसात, गर्भाचेर हात मागणें करा. तुमी मागचें काम. गांठ दूख आसा, गांठीचेर हात मागणें करा. जेजू क्रिस्त एजेकियल प्रवादीच्या 37 स्वरान सुक्या आडांक प्रवादान करूंक सांगलें देवान. देवान सर्वेस्पराच्या नांवान प्रवादान करतना श्वास भितर सरलो. तो श्वास जेजू जावन आसा. तो जेजू आता त्या हात दवरल्या जाग्याचेर प्रवेश जाता. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुम्ही हात दवरल्या जाग्याचेर म्हाका दिल्या ह्या जगी जिविताच्या पदवेन तुजी शिकोवण हांवें शिकयली सोम्या. हे येवकारिस्तान तूं करोस हजार आसाय. ह्या भुरग्यांनी हात दवरलेल्या जाग्याचेर आसची पिडा शिडा पाळा सुमेत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हुमटून उडयता. टच डेलिव्हर हील लॉर्ड. हात काढ नाका. स्तुती करा. हात काढ नाका. हालेलुया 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 हालेलुया. बड्या ताळ्यान बडो सुखदान इन द नेम इन द वर्ड एंड ब्लड ऑफ जीसस. जेजू तुझे सत्य बडो महिमे वंदावान या घडी हात दवरल्या जाग्याचेर जी डिवाइन वर्ड लाईव्ह दोरी हे लाईव्ह टेलिकास्ट करताना पळयतात मागतात तांचेरी हांतुळणार आसची पिडे शिडेत आसची. जेजू मारणांती पिडे गोळाक जाल्ली अपांग बुद्धिमान पोलिओ आसची. जेजू कसले तरेचे पिडे येत आसची तांचे ऑटिझम आसची. जेजूच्या नांवान कोण जावन दीत तुका आसात कितें ना. जेजू ह्या घडये सगळे कुडीची इरिटेशन पयस करा. जेजूच्या नांवान हे खालमाडी पवित्र तळां मोरयेमाच्या पवित्र तळांत मोरयेमे सोय पोरचे खातीर लोकां खातीर पवारत्या खातीर तूं माग. हांगायलेल्या भुरग्या बाळां खातीर आनी दवरल्याच्या जाग्याचेर हांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाला. भुरग्या बाळाचेर आशिर्वाद घाला. हे येवकारिस्तां फेकोवन वळोवन दी. टच टच Deliver, Lord. Power upon them, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. दोन्ही हात काढा. दोन्ही हात तुमच्या तकलेचेर दवरा. तकलेतून पांयापर्यंत शरीर विश्वे आमकां कळीत आसा. बैल विश्व आमी आमकां कळीत आसा कशें आसात. घाई जाल्यार पळोवंक जाता. पूण भितर घाई जाल्यार भितर प्रॉब्लेम आयल्यार आमकां इन्फेक्शन आयल्यार आमकां कळीत जायना. जावं पुरो निमोनिया ब्रॉन्कायटीस कसलेय प्रॉब्लेम कुडी भितर मारणांती वयर आसा हें ना जावं दीत. कॅन्सर तसली वयर आसा
HIV एड्स तसली वयर आसा, निमोनिया तसली वयर आसा, जावंक पुरो कोरोना तसली वयर आसा, ह्या रुपांतर जाल्ली वयर आसा, आमचे भितर येना जावं दीत. आमची कूड मोतत्नो ह्या युकरिस्तोत बरे अभिषेक जावं दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, जेजूच्या उतराच्या रक्ताच्या बळान आता तुम्ही हात काडनाकात. हात तशेंच दवर, तुमच्या तकलेचेर हात दवरतना पप्पा मम्मी भाऊ भावडा हांगा नान परगांवांत आसात ती हांगा येवनान, इस्कॉला गेल्यान कॉलेजींत आसात तांचे खातीर तुम्ही ह्या घडये मागा, स्तुती कर मागा. हालेलुया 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 हालेलुया. बड्या ताळ्यान बडे सुद्दान सर्वेस्परा आगणीत कबूलदारा अब्राहम इजाक याकूबाचे देवा, तांबड्या दर्यातल्या पांय बी सापडलेले देवा, वयशे फरावर आमकां जय दिल्या, दाविदा गोदयेन जय दिले देवा. जय दिवसो देव तूं जावन आसा. ह्या भुरग्यांचे वांजेल राजार करता. जेजू अंकर बंदपस बंदड्यो पिड्या शिड्या बे भिरांत सक्कट देवसाराचे बे सैतानाचे मरणाचे बे कितें काळोखाचे बे सक्कट ते सोडणं सोदी. कोणे सगळे नेगेटिव्ह आत्मा सोडणं सोदी. पवित्र आत्म्यान ती बरोवनी सेवचे उदक काण रावसो जागो घर करणे अभिषेक जावं दी. टच परा परा आलदरी रम शरीर पर शमा वडा ताळ्यान वड शब्दा सर्वेस्परा देवा तुझ्या आशीर्वादात, तुझ्या बेसावात, तुझ्या प्रेकोणेन अभिषेक कर. अंगाईलो हर एक लोक तुझ्या मोगान बरोव दे, तांची कुटुंबा मोगान बरोव दे. जेजू क्रिस्ताच्या जेजूच्या सत्यवत बोलवून, जेजूच्या सत्यवत बोलवून महिमेवान नावान आशीर्वाद बेसाव प्रेकोण दे. हालेलुया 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 हालेलुया. हरे रे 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 रे. Thank you Jesus, praise you Jesus, glorify Jesus. चला मारी स्मरी या भुरग्या खातीर तूं विनंती कर. ह्या जाग्यार जावन शपथ पडोवन दिता. जेजूच्या नांवान भुरग्यांचे कुटुंबाचे चवच्या उदका खाण्याचे रावचे जागे करण्याचे आशीर्वाद वडोवन दिता. पावर अपॉन देम. मरणाची पिडन आयसीएम नाही सुद्धा व्हेंटिलेटराची निराश्रित निर्गतिका अनाथ विधवा विधवा करदार शेतकरी कामेली वर्ग सोलो तुझी जेजू पोलिसांचे सैन्याचे फौजेचे आशीर्वाद घाल. भ्रष्टाचार जाऊन भयोत्पादन खोटे आत्म्यात जाऊन सगळे राजकारणाचे आशीर्वाद घाल. लॉयरांचे जडचे आशीर्वाद घाल. युक्रेन रशियामध्ये पॅलेस्टाईन तसेच इस्रायलमध्ये समाधान देऊ देऊ दे. आमच्या गावात हर एका गावात शांती समाधान देऊ देऊ दे. अंकर बंदपस बंदड जातनो कलमाडी सल्लामारी सिगरची जीव कोणाचा पिलग्रिमेज पैना घेता त्यांचे आशीर्वाद घाल. ह्या जागेत सरदार वाजपा जेजू हर एका सोनवरासांच्या मागण्याद्वारे आणि डिवाइन वर्णांची फळायचं अभिषेक पडून दे. जीसस नेम आय प्रे. हालेलुया हालेलुया. हात काढया, दोन्ही हात तुमच्या काळजाच्या द्वारा एक घडी बोर मौनपणे तुम्ही मागा. दिंबी घालया या देवाडा सक्रामेंता गायन गावन जेजूचे बेसांव आमी स्वीकार करया. देवाडा सक्रामेंता सुस्तांग नामान करूया, पुरविल्या त्या रूपा बोतला नव्यो रीती आधार्या. सल्वोन्वेच्या अस्तित्विस्या बावर्ताचे मोल ठेव्या. ससे बापा तसे स्वता उल्हासानी स्तुतीसा पदवी महिमा सुस्नास एका स्थळ्या हर्षिता तुका दोघांच्या स्पिरिता समसमी नावर्ता. आमेन. प्रार्थुया. ही देवाची सक्रामेंता काल तुझ्या कष्ट सुगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे दे आमी बगी सारको. तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी राज्य करताय ससनाच्या ससना. आमेन.
विस्तारान आमकां नवो जीव दिवन तुजी भुरगीं करून आमकां पवित्र केल्या पुनर्जीवन सल्ल्या क्रिस्ताचे कृपेन सस्नेचे पीत आमकां सोडून दिला एकूटांक सावन बापा आमी संपल्या एका स्थळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो करता एकवटान जियोंक आशेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू तुमच्याय सवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो आमचो सुमी जेजू क्रिस्त आमचो मोग करता आनी आयच्या ह्या शिकवणेंत आराधनांत ताणें आमकां विशेश मापान ह्या पूर्ण शेतान ताणें आमकां आपडलां ताका आमी अर्गां दिवया ताजेच मास आनी रगत तो आमकां दिवंक वेता आनी आमकां आशिर्वादान बेसावान घटायेन भरता आमचें क्रिस्ती जिवीत ताजे खातीर जियोवंक आमकां तो मजत दिता तर येवकारिस्ती बलिदान पवित्रपणी भेटोवच्या खातीर आतां आमी आमचे अस्कतकाय वळखून घेवया आनी पश्चाताप काळजान आमकां येवकारिस्ती बलिदान भेटोवंक तयार करया. आमी पातकी आनी अस्कत म्हळ्यार वळखून सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उसरून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या बसून भगवान सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तां आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्याका कुतकर सोम्याका कुतकर क्रिस्ताका कुतकर क्रिस्ताका कुतकर सोम्याका कुतकर सोम्याका कुतकर. प्रार्थुया. सर पदवेदारांनी ससण्याच्या देवा तुज्या पुताच्या जल्मा वरवीं नवो उजवाड तुवें संवसाराचेर दायेन फांकयलोय हांव कार्मायेचो पूत जावन आमच्या सैमाचो वांटेली तो जालो देखून ताच्या दैवीक जिवितांत ताचे वांटेली जावंक आमकां फावो कर हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कर देव तुजे सवे पवित्र आत्मेचेपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांजू हांवन बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. मोगाच्यानो जेजू देवाचो पूत म्हूण सत म्हणटा तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक सकत. हो तो उदका आनी रक्ता उदेशी आयिल्लो जेजू क्रिस्त. उदका उदेशी मात्र न्हय बगार उदका आनी रक्ता उदेशी आयिल्लो पवित्रात्मोच हाका रुजवात. कित्याक पवित्रात्मो म्हळ्यार सत. रुजवात दिवंक 3 साक्षी आसात पवित्रात्मो उदक आनी रगत. ह्या तेगांयची रुजवात एकच.
मनशाची रुजवात आमी मानून घेता जाल्यार देवाची रुजवात ताचे प्रास व्हरती आनी ही तिदोडी रुजवात आपल्या पुता विशीं देवानच दिल्ली. जो कोण देवाच्या पुताक सत म्हणटा ताच्या अंतस्करणांतच रुजवात आसा. जो कोण देवाक सत मानिना तो आपल्या पुता विशीं देवान दिल्ली रुजवात पातयेवंक इन्कार करता आनी देवाक फटकिरो करता. हीच ती रुजवात. देवान आमकां सासणीक जिवीत दिलां. हें जिवीत ताच्या पुता थंय आसा. ज्या मनशा सवें पूत जियेता ताचे सवें जिवीती आसा. जाचे सवें पूत जियेना ताचे सवें जिवीती ना. देवाच्या पुताचेर तुमी विश्वास दवरला. सासणाचें जिवीत तुमचें थंय आसा म्हूण तुमकां खात्री जावचे खातीर हें हांव बरयतां. देवाचें उतर हें. देवाचें उपकार. नावार सोम्याक ए जेरुसलेमा, नावार सोम्याक ए जेरुसलेमा, सर्वेस पोरा खर्सी ए जेरुसलेमा, तुझ्या देवाक नावार ये सियोना. कित्याक ताणें तुज्या दरवाड्याचे आडांबे घट केल्या आनी तुजे भितर जियेतल्या तुज्या भुरग्यांक आशिर्वादीत केल्या. नावार सोप्या ए जेरुसलेमा, तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्ल्या सावस्त खाय उंची गोव तुका दिवन दादोशी केला. संवसाराचेर तो आपलो संदेश धाडटा, तुर्तान ताची शुभ वार्ता प्रसार जाता. नावार सोप्या ए जेरुसलेमा, तो आपले उतर जाकोबा कळीत करता. इस्रायेलाक आपले विधाय नियमा परगडता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपल्या नियमाची रीतनीक तांकां उगडूंक ना. नावार सोप्या ए जेरुसलेमा, नावार सोप्या ए जेरुसलेमा. समेस्त आमी उबी रावया आनी विसाचो उद्गार आमी गायन करया. Alleluia, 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 Alleluia. सर्ग उक्तो जालो आनी बापाचो ताळो गाजलो. हो म्हजो मोगाचो पुतू, ताका तुमी आयका. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमच्या सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी जुवान अशें प्रसंग केलो. म्हज्या फाटल्यान म्हजे प्रास बलिश्ट एकलो येता. बागवून ताच्या वाण्याचो बांद सोडोवंक सयत हांव योग्य न्ही. हांव तुमकां स्नान दितां उदकान, तो तुमकां स्नान दितलो पवित्र आत्म्यान. अशें आसता जेजू गलिलियाच्या नजरेतावन आयलो आनी योर्दान न्हंयत जुवांव लागचें ताणें स्नान घेतलें. उदकांतलो तो वयर सरतना मळब उक्तें जालें
आनी पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी आपणाचेर देवोन येतलो तें ताणें देखलो. सांगात आस, तूं म्हजो पूत, म्हाका चड मोगासो, तूं म्हाका मानवलाय. हो एक ताळोय मळबातावन ताणें आयकलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता संतोष पोरितायच्या अर्ध्या दिसा काणी कोकिवून आमी आयल्या बापा. ओपून दिता अर्ध्या मोगान तुका स्वीकार तूं कर ए बापा. स्वीकार तूं कर ए बापा. संतोष पोरितायच्या अर्ध्या दिसा काणी कोकिवून आमी आयल्या बापा. ओपून दिता अर्ध्या मोगान तुका स्वीकार तूं कर ए बापा. स्वीकार तूं कर ए बापा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस प्रमाणून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, खरी भक्ती आनी शांती तूंच आमच्या काळजांनी उपसयताय. देखून ह्या यज्ञा वरवीं तुका महिमेवंत देवा फावो तो मान आमी दिसो कर. आनी ह्या पवित्र घुटांत वांटो घेवन विश्वासीपणान एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सभे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व कळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासोवंक फावो. हो कैदो नितीसो आनी आमच्या फैद्यासो. जेजू वरवीं आयच्या दिसा नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगाडले आनी मनीस नव्यान ताच्या वेंगेंत आयलो. तुज्या सस्नीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असक्तकाय. अशें आमच्या विनाशी सैमान फुंक्यास जोडलो अविनाशी मान. एक वटो कितलो हजा पांचो सुमेस मनशांक जिवीत देवाचे एका मनशा वरवीं फावो जाले. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस पोतू. सरकारी संसार भरला तुझ्या बाबा. सगी तुकाच सगी तुकाच सगी तुकाच सगी तुकाच. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाच. सर्गी तुकाच सर्गी तुकाच सर्गी तुकाच सर्गी तुकाच.
बापा करोस तुम पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन स्मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें हुंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमीस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत सामारपोवची. तेच बरी जेवण जातस ताणें आपल्या हातान काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमीस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रोगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारावतेलें हें म्हज्या उगडासा करात. बावडतसो गोट पर गोटोया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवच्या आमा समेस्तांक पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा जेराल्ड आयझक आमच्या गोळीक बापा आनी सगळ्या यासकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मुरये देवाच्या माये संगती आनी तिचो पोती भगवंत जुजे भगवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णाच्या सुखांत आमकां वांटू दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेसूत पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वनन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका कोण वायटांतलें आमकां निभ. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशें नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आंकांतांतली वाटाय. कित्याक सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. तुमी जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदुता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दियेन एकवटान सांबाळ.
तुझी येता आणि राजवड चलयता ससनाच्या ससना आमेन. तुमची शांती सदां काल तुमचे सवे आसू. तुमच्या सवे आसो. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकोळकर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शिळी संसाराचे पाप काडटा ती या शिळेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर विंचन बाग म्हाका पावना पूण त्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची सोम्याच्या जेवणाक आमी मुखार सरया ताचे संगी रावया. सस्नी चिन्येचे आमी खाण सेवया नवे जिवीत आसोडया. ए सुमिया तुये दुर्बोळ्या बिडारांत ये पक्का काळू असो धांवडा सता वाटेन म्हाका सर. ये सुमिया तुये दैवीक जीवदातार ये तुझ्या गोपान म्हाका लिप कृष्णीच्या सुखाक पावो. दाखवाली संगी आमी एक सावन रावया यतेश बोल आमी सोडया. सोम्याच्या मोगांत आमी तिरसावन रावया जीन येसूसान सय सोडया. ए सोम्या तुये दुर्बोळ्या बिडारांत ये पक्का काळू मोसो धांवडा सता वाटेन म्हाका चल. ये सुमिया तुये दैवीक जीवदातार ये तुझ्या गोपान म्हाका लिप सर्गीच्या सुखाक पावो. सोम्याच्या सरीन तावन उदक वडया आत्मीक ताण आस भागोवया. पाचव्या सरोवान आमी पोशीत जावया हेडांताच्या रावया. ए सोमिया तुये दुर्बोळ्या बिडारांत ये पक्का काळू मोसो धांवडा सता वाटेन म्हाका चल. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुझे परजेक तरेतरेचो आधार दिवन तूं तिका सांबाळताय आनी चलयताय. तुज्या काणवळेन आतांच्या आनी फुडल्या वायटांक आमकां वखद मेळोवन दी. ह्या बरी ह्या सर्त्या जिविताच्या देण्याचो गरजेचो आधार घेवन अदीक व्हडा विश्वासान ससनाची देणी जोडूंक आमकां फुडें वचशी कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी.
आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे असो तुमचे सवे आसूं. आणि सर्व पदवीदार देव बाप पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाची ओड उपकार. आज वॉर्न दनपारां जेवणा वेळा वॉर्न आसा कित्याक म्हळ्यार आज जानेवारीची 6 तारीख ही नवी इगर्ज उक्तावण जावन 6 वर्सां जालीं. आमी देवाक अर्गां दिवया. हांगा तावन मोरयमाय मुखांत्र ताची कुरपा वाळटा. सबार जाण हांगासर येतात मागोवंक परतून पाटी येता सांगोंक फादर आमी मागिल्लें मेळ्ळें म्हूण उपकार आठोवंक हांगासर पाटी येतात. आज 6 वर्सां जालीं आनी आज ह्या खातीर वॉर्न स्पॉन्सर केलां जेनिता फर्नांडीस मिलार वाडो. तशेंच सोफिया सुवारीस काडपाडी, हिल्डा सल्डाना रुजार वाडो, जरम सल्डाना आनी कुटुंब उडपी. वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यांपासून विनंती कर. वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यांपासून विनंती कर. वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यांपासून विनंती कर. ये भोव नितळी अवंकारी भोव बगेवून त्रिंदादीन जेजूची भोव निर्मळ आवय जावंक ससण जावन तुका विंसून काडली. देव पुताक तूं गरबी समोवच्या वेळी तुका भुगला दीक वर्त्या आनंद उडास करूंक तूं म्हाका फावो कर. म्हज्या मागण्याच्या उर्बेन तस्सो आनंद परत्यान तुका दिवंक वा तूं आनीकय सड वाडोवंक हांव भोव सड अत्रेकतां. ये दुखेस्तांचे भोव मोगाळी माय तुज्या आनंद भक्तीन उडास करतल्यांक तुवें बसयला तो प्रत्येक आदार ह्या म्हज्या गरजेन तूं म्हाका पाठय. तुज्या देवपुताच्या परमीत काकुळटीचेर पातयेवन आनी आमी मागिल्लें आमकां मेळटलें म्हणल्या बसवणेचेर बरवसून आनी तुज्या बळवंत ससायेच्या आदारार हुंदोवन भोव कलतेपणी हांव तुज्या लागीं परतां. ह्या म्हज्या गरजेन म्हजे पासत विनंती कर. देवाची बगेवून खुशी वय जाल्यार हांवें मागचे उपकार म्हाका मेळशे कर. न्हय तर म्हाका दी गरज अशे उपकार मेळशे कर म्हूण ह्या नोवेनांत हांव तुज्या लागीं परत करून मागतां. ते सवाय ह्या परी आसात उसमोडीच भुरग्यांचें हर्निया ऑपरेशन बऱ्यान जावंक, दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळोवंक, USA पर्मनंट काम मेळोवंक, काजराचें कार्य आडकळी उणें जावंक, जागो वेगळी कन्वर्शन जावंक, वायट इश्टगात सोडूंक, बरी भलायकी मेळोवंक, राग हट स्वार्थ पयस वचोंक, बांदतेर बऱ्यान जावंक, पातकांचें बक्षणें मेळोवंक, भुरग्यांचें उलोवणें सुदार जावंक, हायपर एक्टिविटी नॉर्मल येवंक, भुरग्यांचें देणें मेळोवंक, सर्जरी बऱ्यान जावंक, काम पर्मनंट जावंक, रीण फारीक जावंक, कातीची पिडा गूण जावंक, बरी सैरीक बरो फुडार लाबोवंक, कामांत प्रमोशन मेळोवंक, मौन परिवर्तन जावंक, लिव्हराची पिडा गूण जावंक, मोटाय उणी जावंक, परगांवांत वेचें पयन बऱ्यान जावंक, बिझनेस बरें जावंक, स्वंत घर फावो जावंक, खेळ पंद्याटान जीक मेळोवंक, एअरफोर्सांत बरें काम मेळोवंक, कामांत सांबाळ बरो मेळोवंक, बऱ्या कंपनीन काम मेळोवंक, रिंग वॉर्म गूण जावंक, उसमोडीची पिडा गूण जावंक, कोर्ट केसीन जीक मेळोवंक, बरे मार्क्स मेळोवंक, दिसपडटो ग्रास मेळोवंक, आस्तीचे वांटे बऱ्यान जावंक, कुटुंबांत शांती समाधान मेळोवंक, सायकोलॉजिकल पिडा गूण जावंक, लाखांनी दिल्ले पयशे पाटी मेळोवंक, जाग्याचे RTC वेग्गी मेळोवंक, युरीन कंट्रोल जावंक, मायग्रेन गूण जावंक, परगांवांत बरे विजा मेळोवंक,
आमाल पिवणें सोडूंक HIV पिडा गूण जावंक टेक्निशियन काम मेळोवंक बेजाराय पयस वचोंक एलिस्टर आनी 12 वर्सांच्या भुरग्याक समा उलोवंक आनी एका सायडींत बोळ ना ताका बोळ पाटयोवंक आनी चलोवंक जावंक ह्या तेसावांक आमची तेसावां आमी मेळोवया आनी आमी सांगाता मागया तुज्या मनाक हांवें करच्या ह्या नोवेना मारिफात तुज्या मध्यस्थिकेते म्हाका आसची वर्ती पातयेणी उसारूंक हांव खुशी व्हरतां तुजो दैवीक वो तुज्या कुशींत आसतना ताणें तुज्या कथावेण काळजान पेटयल्या सैंबावर्त्या मोगा आनी आनंदाच्या मनाक हांव तुज्या लागीं परतून मागतां हे म्हजे मागणे घे आनी ह्या खातीर हांव तुका म्हज्या काळजाचे अत्रे भेटयतां नमान बरये कुरपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आमच्या बापायांक ती विनंती कर आता आनी आमच्या आमाच्या कळया नमान बरये कुरपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आमच्या बापायांक ती विनंती कर आता आनी आमच्या आमाच्या कळया नमान बरये कुरपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाची माई आमच्या बापायांक ती विनंती कर आता आनी आमच्या आमाच्या गे कळया देवाचे माये गे हे म्हजे प्रणाम गब्रियल बोडव्यान पयल्या पावटी वर्त्या मोगान आनी भक्तीन कुरपेन भरलेले म्हणल्यार प्रणामाक मेळोवन तुज्या सर्गींच्या आनंदाच्या कुरवान सबार परजळीक मोतयां ते जावं दीत म्हूण हांव खुशी व्हरतां आनी संवसाराची अंत पर्यंत ती परजळांत वाडोवन दीत म्हूण अत्रेकतां हे दुखेस्तांच्या बुजावणे देवाचो पूत मनीस जातना तुका भोगल्ल्या वर्त्या आनंदा खातीर हांव तुज्या लागीं परतून मागतां तुज्या पदवेदार मध्यस्थिके मारिफात जोड दी म्हूण हांवें तुज्या लागीं मागलो कुरपा आनी उपकार ह्या खातीर हांव तुका भेटयतां तुज्या मनाक येदोळ पर्यंत मनशांनी केल्लीं सर बोरीं कामां जेजूच्या मोगाल काळजाच्या मोगान तुजें काळीज पेटयलें ह्या मोगा पासत भोव कालतेपणी हांव तुज्या लागीं परतून मागतां आयक म्हूण म्हजी खालती मागणी आनी जोड दी म्हूण हांवें मागचे उपकार आमेन सोम्याच्या नांवी आमचो आदार ताणे रचला सर्ग आनी संवसार सोम्या दयेन आयक म्हजे मागणे आनी म्हजी बोब तुजे थंय पावोवं थी सोमी तुमच्या सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रार्थुया हे सम्या कुडीच्या पिडेन कोश्टोवच्या तुज्या साकरांचेर दिश्ट घाल आनी तुवें रचयल्या आत्म्यांक सवकसाय दी अशें कश्टा वरवीं तांची साल ताणें बदलून बेगीनच तांकां तुज्या दयेन भलायकी मेळोवन दी क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमेन काकुलदार सम्या बावडतांच्या बुजवणदारा तुजी मीत मेर नातलेल्या दयाळाय लागी आमी मागतां दयेन भेट कर म्हूण ह्या तुज्या साकरांची जशी तुवें भेट केली सिमांच्या मांयची तांची तूं बिरमत पाव हे सम्या आनी आदली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन तुज्या इगर्जेन ते तुका अर्गां दिवन दीत जो जियेताय आनी राज करताय सष्णाच्या सष्णाक आमेन सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या सवय असो तुमकां राखोंक तुमच्या भितर असो तुमकां सांबाळूंक तुमच्या मुखल्यान असो तुमकां वाट दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान असो तुमची जतन करूंक तुमच्या वयर असो तुमकां आशिर्वाद दिवंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता जी येता आनी राज करता सष्णाच्या सष्णाक आमेन आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन चिनेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संपोतलो हांव गायनांनी चिनेच्या दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संपोतलो हांव गायनांनी एक सुरो हांव सोमिया सामुचित ताचे संगे आसतना उपकोन म्हाका बोगना एक सुरो हांव सोमिया सामुचित
ताचे संगे आसताना उपकोन म्हाका बोगना जिणयेच्या सदिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संपतलो हांव गायनांनी जिणयेच्या सदिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संपतलो हांव गायनांनी सोम्याचो उजवो हात म्हजेर आसा दीस रात ताच्या हातान आसताना कसली बिरान म्हाका ना सोम्याचो उजवो हात म्हजेर आसा दीस रात ताच्या हातान आसताना कसली बिरान म्हाका ना जिणयेच्या सदिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संपतलो हांव गायनांनी सोम्याचो स्पिरीट ताणें दिल्ले करीत अर्गास्ती गावूंक खंडीत म्हाका तांचें ना सोम्याचो स्पिरीट ताणें दिल्ले करीत अर्गास्तुती गावूंक खंडीत म्हाका तांचें ना जिणयेच्या सदिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संपतलो हांव गायनांनी सोमिया स्तुती जावं परतें जावं दी ताचें नांव जावं दी महिमा आनी मान सदां गाजो स्तुती गान सोम्याक स्तुती जावं परतें जावं दी ताचें नांव जावं दी महिमा आनी मान गाजो सदां स्तुती गान जिणयेच्या सदिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संपतलो हांव गायनांनी जिणयेच्या सदिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संपतलो हांव गायनांनी Mogar buta soy Angkwar mori आशीर्वादिवांका जेजूच्या पवित्र काळसा आमा सर्वां दी तुझे आशीर्वाद भलायकेचे माये आमा वसत विनंती कर वेलांकनी माये आमा वसत विनंती कर बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.